सचिन राणे, मनोज पाटील आणि विकास कवणेकर ही नावां त्यातून डिलीट करची. हय, डिलीट कर. येस. हां, प्रेसान नोंद दवरची. ही नावां प्रेसांक. हां, राहुल बजाज. 4 नांव. कंपनीच असतो भाऊ, गव्हर्मेंट ऑफिसर नसतो. करण बजाज. हय. काय सभागृहासमोर जे दुखवट्याचे प्रस्ताव Speaker sir, लेख जो आसा. Speaker sir, under Rule 125, I had moved congratulatory motions congratulating Navin Times and Gomantak Times for the 60th and 61st JM Orsa Thingil, and they are the fourth pillar of democracy. लास्ट डे घेता. लास्ट डे घेता. Okay. लास्ट सबमिट कर दिया म्हणटा तुमी. Speaker sir, दुसरे हांवें जे मूव केल्लें, जे आमचो लिडर बाब राहुल गांधी जे कॉंग्रॅच्युलेट करपाक जे भारत जोडो यात्रा ताणें केली ती कन्याकुमारी ते काश्मीर हेजें तुवें हें अलाव केलें ना. स्पीकर सर, इज इट अ क्रायम टू स्प्रेड लव एंड युनिटी? स्पीकर म्हाका दिसता की येदे मोठे आज पर्यंत असो उल्लेख खंय होना. येदे मोठे काम केला अशें दिसना. 4000 किलोमीटर तो चलला. इट हॅड टू बी मेन्शन्ड. स्पीकर सर, इट इज नॉट मेन्शन्ड. व्हॉट इज देयर टू मेन्शन इट? स्पीकर सर, ना म्हाका दिसना हो विषय म्हाका घेवपाक जाय असो म्हाका दिसना. तर तुमच्या बाबतींत म्हत्वाचो आसत, पण म्हज्या बाबतींत तो तितलो तो विशय सिरियस ना. कितको चल्ला? स्पीकर सर, स्पीकर सर, दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जो विषय तुमच्या बाबतींत एखाद्या वेळाचेर सिरियस आसत. स्पीकर सर, दिस इज अ व्हेरी जो विषय. स्पीकर सर, हें तुवें घेवपा जाय आसलें. 4000 किलोमीटर चलल मरे तो. It is not just a normal thing, a member. म्हणून म्हणटा म्हणून हो विषय तुझ्या बाबतींत तुमच्या बाबतींत एज ए पार्टी म्हणून तुमकां ताजी सिंपती आसा बी स्वाभाविक आसा. जे दुखवटे आमच्या समोर आसा ते हांव तुमच्या समोर दवरतां. सर्गेय श्री नारायण बी राव, फॉर्मर member of advisory council to the lieutenant governor. Sergey Sri Geraldo Souza Aguiar, गोंय दमण आनी दिवचे 5व्या विधानसभेचे फोंडे मतदारसंघाचे आदले आमदार आणि कृषी पर्यटन आनी समाज कल्याण मंत्री. नामनेच्यो पर्यटन तज्ञ सर्गेस्त हेमा नाडकर्णी ह्यो अंतरल्यो. नामनेचे पत्रकार आणि शिक्षक सर्गेय श्री प्रेमानंद गांवकर हांकां मरण आयलें. सर्गेय श्री नारायण मावजो नामनेचे कोंकणी म्हालगडे तशेंच विद्याभवन कोंकणी शाळा आनी कोंकणी भाशा मंडळाच्या मुळाव्या शाळेचे संस्थापक मदले आदले मेंबर. सर्गेस्त रेन्यू फादर क्लिफ्टन फर्नांडीस राय इगर्जेचे सहाय्यक पॅरीस पाद्री जाणें आपलें पुराय जीवन देवाचें आनी धर्माचो सेवे खातीर घालिल्लें. सर्गेय श्री ॲडव्होकेट शांती भूषण भारताचे आदले कायदे मंत्री न्याय मंत्री तशेंच भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयाचे वरिश्ठ वकील. सर्गेस प्राध्यापक JAC फेर्नांडो दे सोजा सरकारी उच्च माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य तशेंच नामनेचे शिक्षण तज्ञ. फिल्म, नाटक, संगीत, सादरीकरण, कला आणि गायन या क्षेत्रांतले महत्वाचे व्यक्ती. सर्गेय श्री नागेश करमणे, एक दिग्गज स्वातंत्र्य सेनानी, कोंकणी चळवळीचे एक म्हालगडे, कोंकणी भाशेचे कट्टर मोगी, साहित्यीक, कवी आणि प्रतिष्ठीत साहित्य अकादमी पुरस्कार आणि गोंय कोंकणी अकादमीचे साहित्य प्रतिमा जीवन गौरव पुरस्कार मेळिल्ले. सर्गेय श्रीमती वाणी जयराम नामनेचे गायिका, संगीत सम्राज्ञी. सर्गेय श्री सतीश कौशिक नामनेचे अभिनेते, दिग्दर्शक, निर्माते, फिल्म बरोवपी आणि एक विनोदी कलाकार. सर्गेय श्री प्रदीप सरकार नामनेचे चित्रपट निर्माते. सर्गेय श्री संजीव वेरेकार नामनेचे कोंकणी साहित्यीक, कवी,
पत्रकार आनी नामनेचे साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ले तशेंच ज्यांच्यो कोंकणी चळवळींत मोलादीक वांटो आसा. सर्गेस रेवन्यू फादर कायरल दी सोजा पिलार मिशनरी आनी कोंकणी साहित्य मळावेलो एक म्हालगडो. खेळा मेळावले. आदले आंतरराष्ट्रीय फुटबॉल खेळगडे सर्गेश्री आंतोनियो जुआंव रेबेलो. हे प्रस्ताव सभागृहांत आसा. आमी एक मिनिट उबी रावन तांची शांतता पळोवची. चला बसून घेत. कांय अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहा समोर आसात ते सादर करता. हे सभागृह एस राजामौली यांच्या RRR फिल्माच्या नातू नातू ह्या पदाक 95वें नामनेचो ऑस्कर अकादमी पुरस्कार 2023 मेळिल्ल्या बद्दल अभिनंदन करतात. रचनाकार M किरावाणी, गीतकार श्री चंद्रा बोस आणि गायक श्री राहुल पिलगुलम आणि काल भैरव यांचे हे अद्भुत सादरीकरण आसात. हे सभागृह एलिफंट विस्पर्स या उत्कृष्ट डॉक्युमेंटरी फिल्माक 95वो नामनेचो ऑस्कर अकादमी पुरस्कार 2023 मेळिल्ल्या बद्दल अभिनंदन करतात. ह्या डॉक्युमेंटरी लघुपटाचे दिग्दर्शन मिस कार्तिकेय गोन्साल्वीस हांणी केला जाल्यार मिस गुनीत मोगाम, श्री डलगन बल्क्स ही श्री सचिन जैन आणि मिस कार्तिकेय गोन्साल्वीस हांणी ह्या लघुपटाची निर्मिती केल्यात. हे सभागृह वैष्णवी पै काकोडे हांकां पॅरीस फ्रांस हांगा इंटरनॅशनल डान्स कावन्सिल्स हांच्या वांगडी नटराजन सांस्कृतीक संगम हांणी आयोजीत केल्ल्या नृत्य संस्कृती अखिल भारतीय 8व्या सांस्कृतिक राष्ट्रीय नृत्य स्पर्धा महोत्सवाक भरतनाट्य सर्तींत दुसरें इनाम फावो जाल्ले बद्दल अभिनंदन करतात. तशेंच भारत सरकाराच्या खेळ आनी युवा वेव्हार खात्यान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय युवा महोत्सवाक भरतनाट्य सर्तींत गोंयचे प्रतिनिधित्व करतना पयलें इनाम मेळिल्लें. हे सभागृह इंदोर हांगा जाल्ल्या राष्ट्रीय पॅरा टेबल टेनीस स्पर्धेक 2 रौप्य आनी 1 कांस्य पदक मेळिल्ल्या बद्दल गोंयच्या पॅरा टेबल टेनीस पंगडाचें अभिनंदन करतात. हे सभागृह राज्यसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी श्री मल्लिकार्जुन खरगे हांचे इंडियन नॅशनल काँग्रेसचे अध्यक्ष म्हणून आयिल्ले बद्दल अभिनंदन करतात. श्री लक्षय कुमार झा गोंय वैद्यकीय महाविद्यालयांत 2017-18 वर्साच्या MBBS बॅचीक उत्कृश्ट पदवीधर म्हणून भांगरा पदक मेळिल्ले खातीर ताचें अभिनंदन करतात. मिस कायता कुयलो हांचे इंडियन नॅशनल IQ फॉयल प्रकारांत दुसरें भांगरा पदक मेळिल्ले खातीर ताचें अभिनंदन करतात. 23वे स्क्वेअर मार्शल आर्ट नॅशनल चॅम्पियनशीप गोंया खातीर रौप्य पदक फावो जाल्ल्या बद्दल श्री अश्मीत नायक हांकां अभिनंदन करतात. मिस धानुष्का दा गामा आंतरराष्ट्रीय बॉक्सिंग असोसिएशनची पहिली भारतीय महिला आंतरराष्ट्रीय तंत्रिकी अधिकारी म्हणून ITO जाल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करतात. श्री संदीप वर्लीकर तमिळनाडू हांगा शारिरीक शिक्षण आनी क्रीडा विद्यापीठ तमिळनाडू हांगच्यान क्रीडा शिक्षक विशयांत यशस्वी रितीन
PhD मेळिल्ले बद्दल गोंयांत आनी पट्यात नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स हांगा क्रीडा शिक्षक ह्या विशयांत MSc मेळिल्ले बद्दल तांचे सन्मान तांचो भोवमान करतात. हे सभागृह 36 उपग्रह कक्षांत व्हरपी सगळ्यांत चड रॉकेट मिशन LIVM-3 वन इंडिया 2 यशस्वीपणान सोडल्या बद्दल इस्रोक परबी भेटयता. हे सभागृह मिस सविटी बोरा, मिस नीतू गवास, मिस निकट झरीन आणि मिस ललबिना हांकां नवी दिल्ली हांगा जाल्ल्या विश्व महिला मुष्टियुध्द बॉक्सिंग स्पर्धेक 2023 सर्तीक भारता खातीर भांगरा पदक मेळिल्ल्या बद्दल तांकां परबी भेटयता. हे सरकार हे सभागृह श्री सात्विक रणजी रेड्डी आणि चिराग रेड्डी हांकां बासील स्वित्झर्लंड हांगा जाल्ल्या स्विस ऑलिंपिक 2023 बॅडमिंटन सर्तीक पुरुष दुहेरी किताब मेळिल्ले बद्दल तांकां परबी भेटयता. हे सभागृह डॉ. प्रमोद सावंत आणि त्यांच्या मंत्रिमंडळाक बरे भशेन 1 वर्स पुराय केले बद्दल तांकां परबी आमी भेटयतात. सभागृहा समोर हे प्रस्ताव आसात, आमी मांडलेले आसात, मानून घेवचे अशें विनंती करता. अभिनयाचे सगळे ठराव आमी एकमतान ह्या सभागृहाक मानून घेतलेले आसात. येस स्पीकर सर, एक आमी कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन मूव केल्लें मुखेलमंत्र्याक. ताणें एक स्टेटमेंट केलो म्हणून की आपूण वेस्टफूल गव्हर्मेंट एक्सपेंडिचर करपी कॉर्पोरेशनां आतां उडयतलो आनी बरे लोकांक हाडटलो. हें आमी तुमकां धाडिल्लें, तें तुमी कन्सिडर करून आमी ताजी सदांच कातरबाजी करना, हातूंतल्यान बरें जर तो करता. कित्याक खूब कॉर्पोरेशनां वायट एलिफंट जाल्लीं आहा. ताणें तो स्टेटमेंट केला, स्टेटमेंटा खातीरच आसूंक फावना तें. ती कॉर्पोरेशनाचे खरेंच ते थोडे जे नाका ते लोक भायर उडोवंक जाय. सो तें तुमी कन्सिडरूच करूंक ना, नेक्स्ट टायम करचें. हय, हांव कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन मूव केलें. ऑर्डिनन्स टू बी लेड. श्री अंतनसिंह मोरसा, मिनिस्टर फॉर रेवेन्यू. Sir, I lay on the table the ordinance shown against my name in today's order. Papers to be laid. Table, Chief Minister. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Shri Subhash Shirulkar, Cooperation Minister. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Calling attention, Lakshvedi Suchana, Shri Ullas Swekar आणि सभागृहांचे. Fear and anxiety in the minds of people of Goa regarding the recent forest fires breaking out in the various forests of Goa from Kankona to Sattari and Mahadev Wildlife Sanctuary. There are mountain forest areas which are inaccessible to firefighter, where fire trucks cannot reach to those forest fires. It becomes very difficult for the firefighter to control fires in such inaccessible forest area. As a result, fire spread out in uncontrolled way, and this result in delay in putting out the fire. Government may provide the steps it intends to take it, setting up any plans or solution in this regards, which will enable firefighter to reach out those fire affected forest areas which are behind access of roads where fire truck cannot reach to combat forest fires. The steps of the government to remedy the situation. Speaker sir, answer फाल्यां answer करता. Second. Again? Okay. Speaker.
Speaker sir, fear and anxiety in the minds of local shack owners of Goa that once the model shack policy is implemented, their traditional business of running the shack will not remain in their hands. It is important to know that this beach shack came into existence during 1970s when tourism in Goa just began to boom. Speaker sir, जे आमचे फुल रीड करू एलोबरेट करता माहिती करते स्टेटमेंट करू दे it is as per existing rules and regulation and an already existing policy, this have traditionally only been allotted to person of Goan origin who have the experience of running the shacks by maintaining high standards. These shacks are now one of the few tourism related businesses that are still run by Goans and source of employment to the many unemployed youth of Goa. Hence the government needs to take all the stakeholders into confidence and ensure that livelihood of all those are dependent on traditional sects is protected and the model check policy be scrapped. The steps government intend to take in this matter. It should be short, and then he has to ask. रिप्लाय वाच दे रिप्लाय वाचतलो मागीर इतलो मेळटा हांव रिप्लाय दिता मागीर तुवें स्पीकर सर जे फियर एंड एंग्जायटी रिगार्डिंग मॉडेल शेक पॉलिसी म्हणून ताणें जे रेज केला आमचे कलीग बाब बिरेश बोरकरान ताका रिप्लाय दिता आसतना it has already been circulated, but just to read it out, tourism in Goa has been making substantial contribution to the economic development of Goa by way of foreign exchange earnings, local employment generation and inter-sector competition. The tourism industry is the backbone of Goan economy and major population of the state is directly or indirectly dependent on it. The Department of Tourism, with the approval of the government, has formulated tourism shack policy for erection of temporary seasonal shacks, beach shacks, huts and others. The current policy was formulated for the tourist season 2019 up to 2022. As per the said policy, total 359 numbers of shacks have been sanctioned to be allotted on various nominated beach stretches of North and South Goa. As a part of this policy, applications were invited from Goan youths and shacks were allotted by draw of lots. COVID-19 pandemic struck the world in the year 2019-20. Consequently, major segment of commercial activities were drastically affected due to various restrictions imposed by the state and central authorities. As such, various individuals faced a lot of fiscal issues due to imposed restrictions. Considering the financial losses faced by the shack allottees during the tourist season 2019-20, due to the adverse impact of COVID-19 pandemic, the government had granted 50% reduction or waiver in annual shack deckbed fees for the tourist season 2020-21. Further, government has also extended the time limit for payment of annual check and deckbed fees up to 31st December 2020 and then up to 28 Feb 2021 for the tourist season 2021. As well as we have extended the tourism shack policy to the 1922 for further 1 year period with some modified terms and conditions. So currently there is no model shack policy in place. Speaker sir, recently एक न्यूजपेपराचेर आर्टिकल येयल्लें आनी त्या न्यूजपेपराचेर मेन्शन केल्लें की 4 मॉडर्न शॅक्स येतले म्हणून. सो मॉडर्न शॅक्स जेन्ना येतले आनी तेजे कॉस्टिंग अप्रोक्स अराउंड 1 CR 1 करोडाची सुमार कॉस्टिंग जातली म्हणून. आयज सगळ्यांक खबर आसा जे आमचे शॅक ओनर्स आसा हे ट्रेडिशनली पयलीं फिशरमॅन्स आसले, थोडे लोकल्स आसले जेंच्यांनी हो आमचो ट्रेडिशनल जो लायव्हलीहूड बिझनस आसा हो फुडें व्हेल्लो आसा. 1970साच्या टायमारच्यान हे जे बिझनस आसा ते सुरवात जाल्ली आनी प्रत्येक आयज अनएम्प्लॉयड जे यूथ आसा जावं अनएम्प्लॉयड कोण आसा तांकां खंय ना खंय लायव्हलीहूड मेळटा ह्या शॅक्सांक लागून. आनी जेन्ना समज अशे मॉडर्न शॅक्स आमी हाडले आनी सेटअप केले अप्रोक्स अराउंड 1 CR तेंची कॉस्टिंग आसतली आनी जेन्ना ते ऑक्शनिंगाक वयतले ते ऑक्शनिंग घेवपाक लागून आमचे लोकल जे ट्रेडिशनल शॅक ओनर्स आसा हेंचे कडेन पयशे आसतले काय कितें? कारण
आतां सद्याक कितें चालू आसा आयज ते आपणाचे जे कितें पयशे जाता त्या हितून ते बांदता. जेन्ना सरकार समज अशी पॉलिसी हाडूंक सोदता, समज अशी हाडली फुडें आनी तेंच्यांनी मांडलें की बाबा अशें अशें जावपाक जाय आनी इतले कॉस्टिंग आसतली, तेज्या वयर तुमी बिडींग करा. सो ही समज बिडींग जाली नाल्यार आमचे जे लायव्हलीहूड डेंजरान आसा. कारण अशेंच जाल्लें आसा टॅक्सी हितून तुमी पळयता आसतले रेस्टॉरंट्स हॉटेल्स आयज सगळे भायल्यांच्या हातीन गेल्ले आसा. आनी सेम सिनारियो आमच्या शॅक ओनर जे आसा तेंचे हितून जावपाक जायना. कारण तेंच्यांनी जे पयलू कितें आसले जे शॅक्स आसले ते लोकलांच्या हातीन आसले मिन्स आमची पंचायतीच्या अंडर आसले. आतां ते टुरिजमा अंडर घेतलेले आसा. सो जेन्ना टुरिजमा अंडर घेता आमच्या गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन तुमी समज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन म्हणना नाल्यार कॉमन सिवील कोडाच्या अंडर तांकां हाडूंक जाय आनी तांकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. नाजाल्यार एवरी बिझनस आमचो जो बिझनस आसा तो सगळ्या भायल्यांच्या हातीन वयतलो आनी गोंयकारांक कांयच मेळपाचें ना. आनी हे खंय ना खंय हे टुरिजमान घालपाक जाय आनी मांडपाक जाय. जेन्ना पर्यंत हें मांडना तेन्ना पर्यंत सेम जातलें. आनी जेन्ना हे सॅक्टर सद्याक आयज सामकें भियाल्लें आसा की फाल्यां आमचें कितें जातलें. आयज कितलेशे मोर दॅन 360 शॅक ओनर्स आसा. आयज ते शॅक ओनर्स फुडें समज तांकां कांयच मेळना, तेंचो लायव्हलीहूड गेलो, तेंचे फॅमिलीचो लायव्हलीहूड गेलो आनी कितलेशे जाण काम करता तेंचोय लायव्हलीहूड गेलो. सो हें खंय ना खंय आमकां सरकारान प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमचे गोंयकारांची जी आयडेंटिटी आसा ती प्रोटेक्ट करपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज कितलेशे टुरिजम इंडस्ट्री अंडर कितलेशे आमची रेजिडन्सी आसा त्योय लीज आउट केल्ल्यो आसा. त्यो खंयच्या खंयच्या भायल्या ओनरांक लीज आउट केल्ल्यो आसा. तांकां सरकार 30 वर्सांचे 40 वर्सांचे लीज आउट करता. म्हटल्यार आयज सगळे रेंटाक दिता. सरकारा कडेन आसा कितें, सरकार कशें चलोवंक शकता. म्हणजे आयज ते पासून ज्यो प्रॉपर्टीज आसा आमच्यो त्यो भायल्यांक दिल्ल्यो आसा. आयज फायदो कोणाक जाता, हे दिल्लीवाल्यांक. भायले जे हे आसा तांकां फायदो जाता आनी ते बीड करूं शकता. कित्याक आमच्या गोंयकारां कडेन इतलो पयसो आसना की जाय तशी बीड करून ते शॅक्स घेवपाक. आतां तितूनय आनीक कितें आसा, आयज सरकार फीज घेता, शॅक ओनरां कडल्यान फीज घेता. मात तांकां टायमली जे आमी सिवरेज आसा सिवरेज तेंचें कलेक्शन आसा ते टायमली घेयना. तशेंच जेन्ना तांकां लायसन इश्यू जाता तेन्ना लायसन मंत्र्यान तुका उत्तर दिलें आसा. स्पेसिफीक एडिशनल कितें सांगा. स्पिकर सर एडिशन हें आसा की जेंकां सिवरेज तेंचें कलेक्शन आसता तें टायमली जावपाक जाय. कित्याक थंय मोटरेबल तुमकां डायरेक्ट कोणूय वचपाक शकना. सो सरकारा कडल्यानूच तांकां सिवरेज कलेक्शन जावपाक जाय. तशेंच इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर जें आसा टेम्पररी कनेक्शन जे दिवपाचें आसता तें जेन्ना तांकां लायसन इश्यू जाता तेन्ना तांकां दिवचें. ही मागणी आसा. आनी मेन आमची मागणी आसा ती आमचे जे ट्रेडिशनल शॅक ओनर्स जावं आमचो ट्रेडिशनल बिझनस आसा गोंयांत कितलोच टुरिजम बिझनस आसा. आयज कितलेशे बिझनस आयज भायल्यांच्या हातीन वचून आमचो बिझनस ठप जाल्लो आसा. आमकां आयज कांयच बिझनस मेळना. हो प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी आमची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करूंक जाय. स्पिकर सर हांव उलोवं सेम आसतले इश्यूज. I'll reply to him as principal. हे मागीर तुका सर मंत्री इतल्या वर्सां ओपोजिशनान आशिल्लो, सडनली कायदे कशे चेंज करूंक लागलो, अशें जायना. स्पिकर सर मंत्र्यान आतां उत्तर दिलें की मॉडल चॅक पॉलिसी हॅज नॉट बीन कम आउट म्हणून. सो इट इज नॉट कम आउट एज येट. सो दॅट मिन्स कॉलिंग एटेन्शन हॅज नो व्हॅल्यू. तुमचे भितर फियर एंड एंग्जायटी आहा ती फियर एंड एंग्जायटी आसपाची गरजूच ना अशें मंत्री सांगूंक सोदता अशें दिसता रिप्लाय जर वाचली जाल्यार. आतां स्पिकर सर अशें आहा, आय वील रिफ्रेज दीस. रिपोर्टेडली there is a model check policy and that reported model check policy is causing fear and anxiety. स्पिकर सर आतां हातून इश्यूज आहा. मंत्र्यान म्हणलें की सगळ्यांचें एकूच भशेन आसतलें म्हणून. हांव नकळो म्हजें कशें आसतलें तें तुका कशें कळ्ळें तें. पूण आय शेअर अ सेंटिमेंट दॅट मिस्टर रोहन खंवटे ऑल्सो शेअर्स that there should be a system, that our tourism should be the best tourism in the world. गोंयांत स्पिकर सर रिटर्न टुरिस्ट कितलेच येतात शेकान वचून. एक टायम आशिल्लो 17 हिप्पी कल्चर म्हणटा जेन्ना आयलें तेन्ना शॅक्स म्हणटा ते मेड गोवा फेमस. सो एक मनीस येतालो ते शेकान वतालो आनी तो परतो येतालो त्या शेकान बसपाक. तो खंय रावूं. त्या टायमार हॉटेलाय नाशिल्लीं, कोणाच्या घरान रावताले हावस गेस्ट म्हणून. स्पिकर सर ती परिस्थिती तकलेन धरून शॅक म्हणटा तें एक ट्रेडिशनल बिझनेस हें आमी एक्सेप्ट केल्लें आहा. एक्सेप्ट केलां, हावजान कितलेदां हें केलां आनी पॉलिसी ऑल्सो गिव्स देम प्रोटेक्शन. सो बेसिकली ट्रेडिशनल शॅक्स, आय एग्री विथ माय कलीग, हॅव टू बी विथ गोवन्स ओनली. दीस कॅनॉट गो इन टू द हँड्स ऑफ एनीबडी एल्स. दीस हॅज टू बी टू प्रोटेक्ट गोवन्स. आज
जेन्ना हांव गोंयकार आनी हें उलयतां तेन्ना तुमी म्हणटाले कितें आमी सगळे भारतीय म्हणून. हें म्हणून तुमकां मेळना आतां. तुमी बील हाडलां की एग्रीकल्चर लँड दुसऱ्यांक दिवचें न्ही म्हणून. तो म्हणटा तें आमी म्हणटा तें 1 मिनिट. आमी म्हणटा तेंच की जें रेंव आहा जी वेळ आहा ती गोंयकारांची ती भायर दिवंक जायना. स्पीकर सर, प्रायवेट चॅक्स जी आसात ती ऑलरेडी बायलांच्या हातान केल्या. कित्याक प्रायवेट चॅकान तुजो कंट्रोल कांय ना. प्रायवेट चॅक तो जमीन घेतलो तो घालतलो. तूं गव्हर्मेंट हॅज नो रोल इन इट. हू अफोर्ड्स विल पुट अप अ चॅक. नाव दॅट पर्सन हू अफोर्ड्स कॅन हॅव दीस मॉडल चॅक ऑफ 1 crore. Speaker sir, reportedly a model has been prepared which is based on a monetary value of 1 crore. Now why is a model check not based on a better metric like 100% environmentally sustainable check? अशें कित्याक केलें ना तुमी? Or for example zero waste model check. Why 1 crore? स्पीकर सर, 1 कोटी रुपया जर शेक घालपाचे मनशाक आहा तो शेकान कित्याक घालता? तो धंदो स्टार्ट करता मरे. कोटी म्हणल्यार तुमकां कांय न्ही जालें आतां तें. कोटी म्हणल्यार भंय दिसता. आमी खोका म्हणटात ते आतां खोके ते तुमी खोक्यांचेच सरकार सो दिसता हो. कळना म्हाका स्पीकर सर. 1 कोटीचें जर मॉडल शेक येवपाक लागलें जाल्यार गोंयकार ते घालपाक चिंततलो पसून कसो? स्पीकर सर, एज पर द पॉलिसी ऑफ 2019 to 22, total number of 359 checks were sanctioned at both North and South Goa. Accordingly, for the tourist season 22-23, 314 number of checks have been shown to be allotted to Goan youth. This is a reply given in the LAQ. Speaker sir, jenna 1 koti manta, tenna although Rohan Khote may not be intending, we clearly get an impression that you are trying to open the door for big corporates in the business of checks, which is a traditional business, which has to be in the hands of traditional Goans and who don't have that 1 crore. Speaker sir, jenna तूं 1 कोटीचे हाडटा, करोडपती येतलो आनी शेक घालतलो म्हणून सांगता, तेन्ना स्पीकर सर एक जनरल इम्प्रेशन जाता की करोडपती कितें तरी खावयता आनी तो शेक घेता. नाजाल्यार गोंयकार कसो ते खंय पावतलो कसो, ताका पयलींच तूं भिवयता. स्पीकर सर, क्वेश्चन असो आहा की ही शेक पॉलिसी जी मंत्री म्हणटा आपल्यान कन्सेप्च्युअलायज करूंकूच ना, ती हू इज इन द प्रोसेस ऑफ कन्सेप्च्युअलायझिंग दिस शेक पॉलिसी? डोंट टेल मी इट इज द टुरिझम बोर्ड. इफ इट वॉज द टुरिझम बोर्ड, शेक members are member on it. They have come to us. Photograph has come on the newspaper that they have come and given us a memorandum. And they have got fear and anxiety. That fear and anxiety I am raising in the house. So somebody is conceptualizing this policy. I don't know who, but it is not the tourism board. Speaker sir, अशें दिसपाक मागीर लागता की टुरिझम स्टेक होल्डरांक सरकार आनी टुरिझम डिपार्टमेंट बुली करता. बुली कित्याक करता? सरकार तुमचो आहा. This is not the right impression. This should not be the impression, especially for a person like Rohan Khote, who is becoming a minister, who has seen the world, who has to understand that tourism is Goa's business. It is the lifeline of our economy. Speaker sir, अशें दिसता प्रधानमंत्री मोदीची फिलॉसॉफी आहा, कितें आहा की गव्हर्नमेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. अंडरस्टँड दिस स्पीकर सर, दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्रधानमंत्री सदांच सांगता की गव्हर्नमेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. पूण तुमचो सरकार कितें म्हणटा? तुमचो सरकार हॅज नो बिझनेस टू बी इन वॉटर स्पोर्ट्स. यू हॅव नो बिझनेस टू बी इन चॅक. गव्हर्नमेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. यू आर गोईंग अगेन्स्ट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. स्पीकर सर, गो अँड लूक इन टू द पास्ट. टुरिस्ट हॉस्टेलां घाली, कितें जाली? फेल जाली. आतां तुमी ती काडून दिली. हॉप ऑन हॉप ऑफ बसी स्टार्ट जाल्यो, कितें जाल्यो? बंद जाल्यो. बंगी जंपिंग केलें, कितें जालें? खवसलें. हॉट एअर बलून जालें, हॉट एअर बलून बिकम हॉट एअर, नथिंग एल्स, जस्ट डिसअपियर्ड. सो आय डोंट वॉन्ट द मॉडल चेक, स्पीकर सर, टू बी डिफायन्ड बाय पीपल हू हॅव गॉट नो मॉडल्स. मॉडल आसपाक जाय. स्पीकर सर, बरे एक्सपर्ट कन्सल्टंट्स आनी एक्सपिरियन्स गोवन शेक ओनरांक बरोबर घेवन ही शेक पॉलिसी करची, हें आमी मंत्र्याक सांगूंक सोदता. 1 मिनिट स्पीकर सर. मंत्री म्हणटा आज सकाळीं की कंपिटिशन दुसऱ्या स्टेटींतल्यान वाडलां. स्पीकर सर,
दुसऱ्या स्टेटींनी म्हणल्यार आमच्या सिंधुदुर्गान बिची आमचे परस बऱ्यो आसतल्यो, पूण थंय सिंधुदुर्गान उगडो शर्ट घालून बियर मारून बसूंक जायना. ते कल्चर ना, ते कल्चर फक्त गोंयांत आहा स्पिकर सर. ब्रँड गोवा इज वॉट सेल्स. हे भायले येवन शेकां हांगा कित्याक घालूंक सोदतात? कित्याक शेक इन गोवा मेक सेन्स बिकॉज ब्रँड गोवा सेल्स. द बेनिफीट ऑफ ब्रँड गोवा should go to Goans, cannot go outside. Speaker sir, last season GTDC ने एक पॉलिसी हाडली, जेटी पॉलिसी म्हणून. हांवें ओपोज केल्ली ती स्पीकर सर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस हियर. Policy received objections. Now what has happened to that jetty policy? Appears to have gone into cold storage. Speaker sir, तशेंच हे शेक पॉलिसी जी येवपाची आहा ती जावची न्ही हो आमचो रिक्वेस्ट आहा. You take it to the Goa Tourism Board, have consultation, deliberation with stakeholders who are there, who have been running this business for long. Speaker sir, माननीय आमदारान सांगलां की सिनियरिटी म्हणटा ती आसची शेक घालतना. सो सपोज एक मनीस आहा शेक कितल्या वर्सां चलयता, त्या मनशाक 10 वर्सां वयर चलयल्ल्या मनशाक कितें तरी कन्सिडरेशन आसपाक जाय. स्पीकर सर, नवे मनशाक हे ताकाय आसपाक जाय, पूण जो इतले वर्सां हो धंदो चलयता, ज्याने आमचो गोंयचो फ्लॅग म्हणटा तो वयर दवरला, एक्सपिरियन्स म्हणटा ती क्रायटेरिया आसपाक जाय. आतां हांव हें सगळें उलयतां तेन्ना मंत्री कितें म्हणटलो, पॉलिसीच येवंक ना जाल्यार ह्यान तूं कितें उलयता काय. सो एज अ रिजल्ट स्पीकर सर रावा, हो सामको इम्पॉर्टंट टॉपीक, सगळें गोंय पळयता आमी, नाजाल्यार असलेच खंयचे टॉपिकाचेर टायमपास करता. स्पीकर सर, एक क्लियर कट आसपाक जाय. 50% शेकां जे 10 वर्सांचे वयर शेक बिझनेस चलयतात तांकां अलॉट जावची, 10% नवे शेकोधनांक दिवची, 40% बिटवीन 1 वर्स and 9 वर्स हांकां दिवची. सिवरेज फॅसिलिटी, गव्हर्मेंटाचो बिझनेस कितें इज टू प्रोवायड इन्फ्रास्ट्रक्चर, प्रोवायड दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर. सिवरेज दिया तांकां, बरी शेकां कशी जातली. मॉडल चेक जस्ट डोंट हॅपन लायक दीस जस्ट बिकॉज यू कॅन हॅव द मनी ऑफ 1 crore. इट वील बी वेन यू प्रोवायड दॅट सिवरेज. जो माननीय आमदार म्हणटा ते सारकें आहा, तें जावपाक जाय. ताजेर इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें करतलो तो सरकारान सांगूंक जाय, रेदर दॅन सेईंग कोण थंय बसतलो आनी कोण बसचो ना. थँक्यू स्पीकर सर. सगळ्यो गोष्टी ऑलमोस्ट सेम आसा, बट स्पीकर सर, वन फायनल टू द पॉयंट. जे मॉडल शेक आमी प्रपोज करता, द होल आयडिया इज वी कूड क्रिएट द एक्झिस्टिंग शेक्स एज मॉडल शेक्स विथ गव्हर्मेंट इंटरव्हेन्शन. विच मिन्स जे मॉडल शेक 1 कोटीचे आहा ते 4 कोटी ज्यो आहा त्यो सगळ्यो ते पयशे एक्झिस्टिंग मॉडल शेक्स करपाक आमी घालपा जाय. विच मिन्स गार्बेज मॅनेजमेंट सिस्टम आमगे शेकां ना, गव्हर्मेंटान ते आंगार घेवपा जाय. सिवेज जी आहा ती आंगार घेवपा जाय, दॅट गव्हर्मेंट हॅज टू कम अँड कलेक्ट द सिवेज, पुट अप अ सिस्टम इन प्लेस. CCTV कॅमराज मॉनिटरींग सिस्टम ना, पुलिसींग ना, वॉटर फॅसिलिटी सारकें ना, इलेक्ट्रिसिटी सारकें ना. सो ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो जर एक्झिस्टिंग आमी जरी तरी शेकोनजांक आमी प्रोवायड केल्यो, देन आय थिंक वी आर गोइंग टू हॅव ट्रेडिशनली जे आमचे शेकोनज चलयता, ट्रेडिशनली डिझायन जो आहा, प्रत्येक जाणागेलो एकल्यागेलो आपापल्यागे डिझायन आहा. सो ते एक डिझायनाक गोवन तितून कल्चर आहा, तो कल्चर मेंटेन जातलो, प्लस मॉडल जे आहा ते मॉडल तितून इंटिग्रेट जालें, आनी दॅट ऑल्सो इन्क्लूड सिंगल विंडो सिस्टम. So existing Goan culture and Goan flavor all these years, Speaker sir, is with the tradition what we have. We do not need to bring any European structure and give it in the hands of somebody unknown who will not even speak our language. So the best thing is, let's continue the shacks the way they are. जे policy making आहा, त्या policy making आन जे भाशेन local shack holders जे आहा, जे इतली वर्सां shack चलयता, तेमको विचारचे, तेंगे जे डिमांड्स दिल्ल्या, आमकांय दिल्ल्या, तुमकांय दिल्ल्या, त्या डिमांड्सा प्रमाणे कोणाक कितली शेक पडची तें तुमी डिमार्केट करचें, कोणागेली बेडां खंय पावची तें डिमार्केट करचें. आनी आय थिंक द मेन रोल ऑफ टुरिजम टुडे इज नॉट ओनली टू ब्रिंग इन मॉडल शेक्स, बट टू ब्रिंग इन मोर टुरिस्ट, क्वॉलिटी टुरिस्ट टू ईच अँड एवरी शेक. आनी तेन्ना म्हाका दिसता आमगेलें गोंयचें बिझनसूय वाडटलें आनी शेकांय घालपाक लोकांक चान्स पडटलो, रादर दॅन जस्ट क्लटरिंग इन टू दॅट सेम थिंग. सो आय थिंक ऑल दीज थिंग्स आर व्हेरी क्लियर. We have a very dynamic tourism minister. He is always there for open discussion. But at the end of the day, the discussion जे आम करतले should come in favor of Goans and in favor of Goa. तेन्ना म्हाका दिसता all these issues can get solved and we will have peace and harmony in Goa and we will able to promote Goan culture into our shack businesses.
येस. श्री चंद्रकांत शेट्टी तुम्ही उलयतले ना म्हणे. हां नेक्स्ट क्रुस सिल्वा ना आनी कोण आसा? येस. हां उलयता मातशें डिलीट कर. स्पीकर सर, आत्ता पळय टॉपीक हिंगासर येयल्या मॉडल चॅकाची. कित्याक गोंयान आमी गोंयकार सादे आनी सुसेगाद लोक, आनी हे शेक जे अलॉट कोता हे शेक आमच्या लोकल्सांक मेळोंक जाय. गोंयकार लोकल्सांक, कित्याक हे लोकल जाण आसता कितें रांदपाय शेकार आनी कशें ट्युरिस्टांक सांबाळपाय पळय ते. आतां जालां कितें, हिंगासर जी शेक आतां येयलेले आहा हे शेकार तुका गोंयकारी एक थोड्या शेकाचे दिसतीच पडना. कुकांक पासून तूं आपूण हाडून विचारशी जाल्यार कूक गोंयकार नासलेले आहा. थिंगासर गोंयकार कूक आसलेली चड गरज आहा. आनीक कामदार जे आहा ते पासून भायले चडशे दिसती पडटा. आनी चड गरज आहा व्हडल्या शेकांचे रेड पडोंक जाय केन्नाय सडन. कित्याक पडोंक जाय, हिंगासर हे शेकाच्या नांवान चडशे अशे भायले लोक येता आनी शेकाच्या नांवान भलतेच बिजनस कोता. हिंगा ड्रग बिजनसी जाता, तसले जावंक कान्ना. क्लेनलीनेस उरोंक जाय, सुवेज तेंचो सिस्टम सारको चॅक करूंक जावं. पल्ले चॅक करपाक गव्हर्मेंटान चड इंट्रस्ट घालूंक जावो आनी जाता तितल्या गोंयकारांक फॅसिलिटी मेळोंक जाय. कित्याक आदीं कितें जातालें, शेक ओनर चुट्टांची शेक बांदताले, चुट्टांचे आनी सिंपल आनी बरें दिसताले. आनी रांदप पासून तेंचे फरक गोंयकारांचे आसताले. ते भाशेन शेक आदले भाशेन चलोंक जाय आनी सगल्यांक डिस्ट्रिब्युशन जावन सगल्यांक धंदो जावंक जावो. एकूच तर शेक हाडले आनी बरे व्हडले केले, सगळे ट्युरिस्ट थिंगा वयतले आनी दुसरे आमचे गोंयकार त्रासान पडटले. अशें जावंक कान्ना. थँक्यू. मायक्रो. जे कॉलिंग एटेन्शन आमच्या कलिगान हाडला तेचेर डिस्कशनाक हांव उबो आहा. आनी आय रिकलेक्ट माय डेज इन 2012. म्हाका दिसता 2012 जेन्ना आमचो आदलो ट्युरिजम मिनिस्टर दिलीप परुलेकर सगळे भाशेचे पॉलिसी म्हणजे ट्युरिजम पॉलिसी घेवन येयलो आनी डिस्कशन एसेंब्लीन जालें. आनी थिंगा माय सेल्फ, बाब रोहन खोंटे तेन्ना ऑपोजिशनान आसलो, बाब विजय सरदेसाय, वी वर 3 of us, आनी आमचो बाब रेजिनाल लॉरेन्स, अलेक्स रेजिनाल. आमी आमचे गोंयकारांक कशें प्रोटेक्ट करपाचें तेचेर आमी डिस्कशन करीत आसले. वेदर दीस इज गोइंग टू हेल्प आवर गोवन्स, आमचे गोंयकारांक हे हेल्प जातले ओ ना. स्पीकर सर, ही आतांचे न्हू, जे आयज सकाळीं झिरो आवर मेन्शन जे डिस्कशनाक आसले, वेदर इट वॉज वॉटर स्पोर्ट्स और वेदर इट इज शेक, हे आतांचे डिस्कशन 2012 चालू आहा. आनी बाब विजय सरदेसायन आतां उलयल्ले आहा, बाब विरेश बोरकारान आतां उलयल्ले आहा. सगळे डिस्कशन आमी पोतून पोतून करुया नाका. स्पीकर सर, गोंयकाराचो धंदो गोंयकाराच्या हातीन उरपाक जाय. तांकां खंय कमीपण आहा, वेर देर इज लकुना वील फील द गॅप. आमचे पयशे आनी कोण येवन कसो मेजतलो? आमी जे आयज जोडटा ते सांजे वचून पेट्रोल हाडूंक जाय. स्पीकर सर, जो तर बिचार शेक आहा ते बिचा शेका फाटल्यान ट्युरिजमाचो जागो आहा म्हणून तो आनी कोणाक आमी दिवंक पारना. कोण तरी ऑनलायन घातले म्हणजे टेंडर घातलो आनी टेंडर घालून तो कोणाक तरी दिलो.
मागीर तो आपणे दिवंक ना त्या मंत्र्यान दिल्लो तशें आसूंक पारना गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस स्पीकर सर हांव कित्याक उलयता 1976 हिंगासर सगल्यो जमणी आमी घेतलेल्यो हांव तुका एक सिंपल एग्जांपल दिता अंजुना वागातोर शापोरा अराउंड 60-70,000 स्क्वेअर मिटर बीचार प्रॉपर्टी थिंगा आतां कितली मॉडल शॅक्स येता जाणें स्पीकर सर तुका व्हरोन दाखयता हांव एक दीस यू प्लीज कम बिकॉज यू आर द स्पीकर यू शुड नो वॉट इज हॅपनिंग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय वतलो हांव ट्युरिजम मिनिस्टराकूय वतलो हांव दाखोवपाक थिंगा अराउंड 20 शॅक्स येता मॉडल शॅक्स कोणाच्या प्रॉपर्टीन ट्युरिजमाच्या प्रॉपर्टीन कोणे घेतल्या गोंयकार एकूय ना हांव कित्याक सांगूंक सोदता स्पीकर सर वाय दीस प्रॉपर्टी वॉज परचेज 1976 ह्यो प्रॉपर्टी कित्याक घेतलेल्यो गोंयकारा कडसून घेतलेल्यो ताका पर्पज आहा थिंगा लँड एक्विजिशनाचेर पर्पज आहा टू क्रिएट फॅसिलिटी फॉर आवर गोवन्स हू आर कमिंग टू क्रिएट फॅसिलिटी लुकिंग इन मायंड दॅट फ्युचर ऑफ गोवा म्हणजे ट्युरिस्ट जे गोंय येतले गोंय इंडियन एज वेल एज फॉरेनर्स हांकां फॅसिलिटी करून दिवपाक इट इज नॉट टू बी गिवन फॉर सम रेस्टॉरंटांक दिल्यो कोणे 20 रेस्टॉरंटां घातली कोणे 25 शॉपां घातली एका स्वतेर स्पीकर सर आय विल शो यू ऑल्सो 45 शॉप्स कमिंग अप स्पीकर सर हांव कित्याक उलयता ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो कलीग बाब रोहन बाब खंवटे तेन्ना खूब उलयलो ऑपोजिशनान आसतना तिये वाटेन रावन आतां विजय बाब आहा तेज्या फाटल्यानूच बसतालो खूब उलयला हेचेर ह्याच गोश्टीचेर उलयला आनी जेन्ना चेरान येता न्हू तेन्ना खूब जाण मनीस येता थिंगा डिपार्टमेंटान लायन लागलेली आसता भायल्यान ब्लॅक कोट घालून येता ते ब्लॅक कोट ना हांव खरें उलयता ब्लॅक कोट घालून येता ते न्हू ते मागीर उलोवया स्पीकर सर ते ब्लॅक कोट कित्याक घालून येता ते एक पॉलिसी घेवन येता ही पॉलिसी आमची तुज्या ट्युरिजम पॉलिसीन घाल म्हणटा ते तू जे बीच शॅक दिता तेच्या फाटल्यान खूब जागो आहा म्हणटा फाटल्यान खूब जागो आहा आमकां थिंगा मॉडल शॅक घालून दी आमी ते घेवपाक रेडी आहा तू टेंडर घाल इफ वी गेट द टेंडर आमकां मेवलो नाल्यार कोणाक तरी मेवतलो स्पीकर सर कोणाक मेवतलो आमच्या गोंयकारांक मेवचो ना वी आर ऑल हियर टू फायट फॉर गोवन्स म्हाका दिसता हिंगा एकूय आमदार असो ना की गोंयकाराच्या फाटल्यान ना आमकां गोंयकारांनी जिखून हाडला आनी इन्क्लुडींग बाब रोहन खंवटे हांव तेजे नोदरे काडूंक सोदता की आयज जे आमी कितें करता ते फ्युचरान आमच्या हातीन उरतले हो ना जी क्यू सिस्टम फॉलो आहा वॉटर स्पोर्ट्साक तूं हाडून आनी कोणाक तो कावंटर दिवंक सोदता जेलाक आनी कोणाक तो उरचो ना तेंच्या हातीन तो काडटलो टेंडर जातलो तो कोण तरी चौधरी आनी कोण शर्मा आनी कोण वर्मा ते घेतले आनी दे आर गोइंग टू शो अस हाऊ टू डू वॉटर स्पोर्ट्स इन द स्टेट ऑफ गोवा स्पीकर सर दे कॅनॉट शो अस हाऊ टू डू बिल्ड शॅक्स इन द स्टेट ऑफ गोवा हे आमचे आदल्यांनी करून येयल्ले आहा 1970सांसून चालू आहे हे गव्हर्मेंटान करूंक ना आमचे लोकलांनी केल्ले आहा तशेंच आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सगळ्यांचे आयकता तो हे आमचे प्रायवेट हे आमचे टॅक्सी आहा आमचे लोकल टॅक्सी आहा आमचे शॅकवाले आमचे वॉटर स्पोर्ट्सवाले सगळ्यांचे तेणें आयकलेले आहा बारीक कोण दुकानां घालून बसल्या तेंचे आयकलेले आहा and he is for them our chief minister is for our locals कितलोय कोणे प्रेशर हाडूनी कितले काय सूट घालून येवनी ट्युरिजम डिपार्टमेंट और खंयच्याय डिपार्टमेंटान आमचो धंदो दुसऱ्याच्या हातीन दिवप ना हे माझे म्हणणें वी आर कोस्टल बेल्ट MLA विल प्रोटेक्ट सेम वे हा मिरामार काउंटर हा तालिगांव काउंटर हा दोनापावला काउंटर हा सगळ्याक हा खूंय सावथाक हा विरेश बोरकाराचे हितूनय आसतले शॅक्स plus counters we should not give whether it is water sports whether it is shacks whether it is private shacks whether it is all these businesses which are with our locals taxi rent a car rent a bike there cannot be outsiders coming because techerut ami jogta government can only give around 45 to 50,000 jobs under government ullele kide kortele all our Goans requires to stand on their own feet. For that, tourism department should come out with good policies. Shack ha teka apun toilet kaho provide kottalo. How I will clean the soil tank. Speaker sir, this is only I am trying to explain that the minister and ek uttaran sopaile. Currently there is no model shack policy in place.
जोर तर स्पार्क येवंक ना जाल्यार उजो कहो लागलो स्पार्क येयला न्हू खंय तरी काळे कोटवाले येयल्ले आहा भोंवता ते सगल्याक म्हाका येवन मेवले आय होप यू आर नॉट गोइंग टू ओपोज दीस आय म्हणलें वॉट यू वॉन्ट मी टू नॉट ओपोज आय म्हणलें आय एम ऑलवेज विथ द लोकल्स ते पळयता कोण ओपोज करपाचे आहा पळय ते तेजे कडेन पयले वयतले विजया कडेन पयले वयतले म्हाजे कडेन येतले आनी कोणा कडेन वयतले वाय दे आर गोईंग काळे पॅन्ट घालिले जायना एक सिरियस एलिगेशन करता की ताका लोक मेळ्ळा बिफोर अ पॉलिसी इज बीइंग मेड he has to name them not about policy he has to name speaker sir हांव पॉलिसीचेर उलयना otherwise speaker sir आमी हाऊस चलोवंक दिवचेना speaker sir I am not talking about policy कोण गव्हर्नमेंटाची पॉलिसी खंयचो काळो कोट करता हे सांगूंकूच जाय ताणें सांगला ताका मेळ्ळा म्हणून speaker sir ताणें सांगूंक जाय बाब विजय सरदेसाय बाब विजय सूट घाल मनीस कोण speaker sir गव्हर्नमेंटाची पॉलिसी भायले लोक कोण करता सांगूंकूच जाय हे काळे मनीस घाल भोंवता ते मनीस कोण विजय नॉट ओनली फॉर दिस एक मिनिट बसून घ्या स्पीकर सर एकूच मिनिट सरकाराची पॉलिसी जर करपाक जाय आसत जाल्यार ती सरकार डिसायड करतले आयदर मिनिस्टर आनी हांव डिसायड करपाक जाय उलोवपाक जाय आनी ताच्या उपरांत पॉलिसी डिसायड करतले हांव तेजेर उलयना तूं उलय मगे तेजेर आतां तो सांगता ताका पॉलिसी कोण मेळ्ळो आनी तो सांगता पॉलिसीचेर ना ते आयक मरे डिस्कशन इज नॉट अबाउट पॉलिसी आय एम ऑन माय फीट स्पीकर सर एक मिनिट या तेणी कोण कोणाक मेळटा कितें आहा पळय न्ही कोण कोणाक मेळ्ळा आतां पॉलिसीच्या संदर्भांत म्हाका दिसना ना पॉलिसी ना ते इट इज एनी बिझनेस व्हिच इज स्टार्टिंग एक मिनिट स्पीकर सर somebody wants to set up a business they will come and meet सर एक मिनिट स्पीकर सर जाय जाल्यार तेणी क्लियर करचें आमकां कांयच फरक पडना स्पीकर सर I will make it very clear उलोवपाक दी बाब विजय उलोवपाक दी बाब विजय ताजे तो उलोवन दी नाव सांगचे स्पीकर सर अरे ओपनाचो नंबर येयना माझ्या कडेन आणि क्लोजाचो येयना कोण मेळ्ळे ते नाव सांगचे स्पीकर सर हांव क्लियर करता आमच्या बागान स्पीकर सर हांव क्लियर करता आमच्या बागान मिनिस्टर पॉइंट ऑफ ऑर्डर सर एकूच हांव ओनली पॉइंट ऑफ ऑर्डर आमदार आमच्याच पार्टीचो ही हॅज पुट अ सिरियस एलिगेशन No, it is not an allegation. Or somebody. सगळ्या कडे येता. Let him, if it is, कोण काळो सूट, धवो शर्ट, धवी पॅन्ट, ब्लॅक बेल्ट, कोणी आयिल्ले आसात समज, ताका मेळपाक आनी कोणाक मेळपाक, म्हाका मेळपाक. I am open to his naming it on the floor of the house. Name, place it. Speaker sir, नाव दिचे. सांगचे, name him. Speaker sir, we request Honorable MLA Michael Lobo should take the name. Speaker sir, State wants to know who are these people. आणि कित्याक उलयता एज अ रिस्पॉन्सिबल We agree with the minister. We agree with the minister. बसून घ्या सर मंत्री नाव सांगची नाव सांगची there are no names like that. आमच्या बागान जिंगा बीच शेक आहा तेजे फाटल्यान माडानी म्हणून जागो आहा आतांच न्हू आदी येयल्ले थिंगासोर रेस्टॉरंट घालपाक प्रायवेट रेस्टॉरंट आता जे मॉडेल शेक येयला म्हणटा न्हू हे जे स्पाक येयला पळय तो आदी येयल्ले अरे बाबा आदी येयल्ले आता येयल्या आमी तो जागो आमी अरे ताका उलोवपाक द्या म्हाका ऑनरेबल अजूनही पॉलिसी सांगना स्पीकर सर नाव सांगचे ऑनरेबल मिनिस्टरान MLA सांगला नाव सांग मू he has to name नाव सांगचे नो क्रॉस टॉक नो अरे नाव सांगचे मरे बसून घ्या सर I will clear it बसून घ्या सर एक मिनिट आम्ही एलिगेशन कोणाचेर घालूंक ना कॉलिंग अटेन्शन याचो अर्थ कितें
कॉलिंग अटेन्शन म्हणजे ताणें कॉलिंग अटेन्शन केल्या नंतर मंत्र्यान आन्सर दिवप आणि ताजेर प्रत्येकान जाता जाल्यार तीन तीन चार दोन मिनटां, बस. question raise करप Answer. हे चल्लां कितें सोपयता बस स्पीकर finish in 2 minutes. स्पीकर सर आमदारान सिरियस एलिगेशन Speaker sir, हांव एकूच मिनटान सोपयता ते clear करता तेंचे. स्पीकर सर ऑनरेबल हांव clear करता. requested the MLA to मायकल हो बसून घ्या. name the people. Speaker sir, Reply. when there is property open, everybody has an eye on it. Okay? Everybody has an eye on it. So somebody will come and ask you, what is wrong? What is wrong? I have given an example. What is wrong in that? Mr. Michael Lobo. I have Mr. told Michael you Lobo. that earlier the lands were gone, has gone. तुम्ही येऊन Start. पोया. Continue. Minister. You can reply. अरे बाबा आधी अशे जागे गेल्ले आहा त्या खातीर हांव नोंदरे काढून दिला तुमच्या. Come. Speaker sir. Yes. Just Finish in 1 minute, yes. Speaker sir, normally as my colleague Sri Sudhin Davlikar has said, the minister should have answered first and then we should have. No, that is what But that's not it. As Michael has said, there cannot be smoke without a fire. So there definitely is a fire somewhere. I would only like to, no, I'm not on all that. And I'm not going to take much time. I would only like to say that I share in the anxiety expressed by the shack owners. I share in the anxiety expressed by the water sports people who are engaged in that. In a way, we say that everybody is migrating, and here are people who fill their stomach on these type of employments, and if it is the intention of any individuals to kill the golden goose that lays these golden eggs, I believe it is the duty of this government, the duty of this minister in particular, whilst formulating the policy, to ensure that the interests of the shack owners, these water sports, people involved in water sports activities, their interests are safeguarded. Thank you, Speaker, sir. Only to Speaker sir. Now I'll just repeat. Speaker sir, just few points I would like to ask the Honorable Minister, because as it is reported, the model check, who designed these, whether there were any designs, and jenna you model check yetle jortu, je amgale traditional check owner, will it be an episode like that Soza Lobo episode that happened? Whether enka provision sarke di nahi, suraj, जावं light, water, seniority tengeli, itle traditional hai orsa check चलयताय, ये तिंगे seniority wise he has to come with something out. Speaker sir, they have still been given a provisional license dilo ha, still I think as we speak also today they have a provisional license given to them. Still that has to look into ye main mudde. Inga Speaker sir, je tourism minister hai, he is a very experienced minister, and he was also in these benches and he had made several allegations, beach cleaning scam जाऊन दी एक करोडा एक टॉयलेट हाडलो मतो बाबून केलो तो मनोहर बाबू आजगांवकरान तो टॉयलेटाचे कांय उलोवप ना. So basically, Speaker sir, tourism minister looks like he has the capacity, he has to deliver and tell the people of Goa, and je traditionally je ye shack owner hai tengele we are all of them. I am not speaking much because most of our members have spoken. Thank you, Speaker sir. Minister. So, Bob Viresan, जे fear and anxiety हे काळा हेजे बद्दल I want to be very specific. आणि मुद्दाम सांगू शकता आमगे कापुदेरामा जन फोटाको आयल्यान थिंगा अशें 3 shacks कम rooms येयलो आहे. आणि I want to be very specific in all these 3 places. आणि जेन आमगे एक local पंच बाब प्रभाकर वैज म्हणटा एकलो त्या नॉन गोवाना बरे गेलो बाबा तुगे प्लेन सरपंच तो थिंगाचो वाडा तो वो तेक सांग थंय आपण गांव को लोगों को काट करके मारेगा, गांव में लाके शेर छोड़ेगा. समज तरी हे दिस इज द फियर व्हाट इज हॅपनिंग इन द माइंड्स ऑफ द पीपल. हे समज तरी आतां तरी आम तेंक तरी चोडपा दिले म्हाका दिसता थोडे देमान गोंय काबार कोतले. And I want to tell the honorable tourism minister, there are 3 places in Cap Deram and one which is owned by a local. Tekate dinga tras kotai. These 3 places, if you want I can name those 3 places also where there is no access. And I want to ask the honorable minister how it is the license has been given to them.
देर इज नो एक्सेस, तांकां सुवेज फॅसिलिटी ना, सेवेज कांयच ना, इलिगल इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिला. दीस 3 places in Cap Deram and very high profile places with they are selling 20-25,000 per night room. आणि आमगे गोंयकार आहा तेका बाबड्या चिड्डून माताय टाउट्स म्हणटाय थिंगा, तो थिंगा एक 3 जाण भुरग्यां दवरता, ते गोंयकारागे सेकार तेका वचपाक दिना. So I want to, sir, honorable minister, and inquiry kochi. There are 3 places. I want to name all those 3 places. I can tell you in person. These 3 places, there are all illegalities going there. Yes. They don't have proper licenses, connection, sewage connection na tenga access na. When there is a shack, tenga access na. They are going through some other property. Ate second land baggies gen by sand. 3 places which is damaging our ecological system. There they have cut some trees over there. They have cliff rocks mole fode thinga, and they have put those tents there. So yamaje jar mashe non gyuji. Yes, Minister. Speaker sir, calling attention ची रिप्लाय ब्रीफ दिल्ली, कित्याक जो तरी कॉलिंग अटेन्शन रेज केल्लो तितलीच रिप्लाय दिल्ली. That is obrigado म्हणून एक आता. सगळ्यांनी आपापले विचार मांडले. एक अशें दिसता की आमचो सरकाराक गोंयकाराचेच पडिल्लेच ना आणि ह्या लोकांक सगळ्या गोंयकाराच्या हांच्याच हातांत सोंपयला म्हणून. स्पीकर सर, वी हॅव टू डिसायड बिटवीन अ लायन ऑफ सपोर्टिंग अ गोवन अँड रेग्युलेटेड गोवन अँड इरेग्युलेटेड गोवन. गोंयकार जो बरो धंदो करता, रेग्युलेटेड प्रमाणे करता, लिगली करता, तो गोंयकार, काय गोंयकाराच्या नांवार बिलां फाडपाक इलिगल कर आनी जाय ते चल्ला ते चल म्हणून तो गोंयकार. हे पयलें आमकां सगळे आमदारांनी समजून म्हाका सांगपाक जाय. विजयान बरें म्हणलें की मॉडेल चिंतपाक जाय, कित्याक इफ यू हॅव सीन द वर्ल्ड यू नीड टू थिंक डिफरंटली म्हणून. पूण पयलो स्पीकर सर, बिफोर आय स्टार्ट माय आन्सरींग टू द रिप्लायज, मॉडेल म्हणजे कितें स्पीकर सर? मॉडेल शेक म्हणटा तें कितें? दॅट व्हेरी कन्सेप्ट ऑफ सेईंग मॉडेल is that it is going to be environment friendly, it is going to have a beach study, it is going to have all those things, because sir, that basically will be inclusive. For example, लाकूड वापरपाचें कितें आसा जाल्यार बॅम्बू वापरतले का बॅम्बू वापरूंक शकता आमी, बॅम्बून करूंक शकता काय ना. डायनिंग, टॉयलेट्स, बाकीच्यो फॅसिलिटीज दिवंक मेळटा काय ना. आज स्पीकर सर 1 वर्सान फ्रॉम पेडणे टू काणकोण सगळ्या कडेन भोंवून जालें आनी हे भोंवता आसतना शेकवाल्यां कडेन उलयले, शेकवाल्यांच्यो कठिनायूय समजून घेतल्यो, तांचे विशयूय समजले आनी तांकां कित्याक रेव्हेन्यू जायना. थोडे इनडिरेक्टली तांणी सांगलें की आमी भायल्या लोकांक भाड्याक दिता म्हणून, कित्याक आमकां परवडना. थोड्या लोकांनी सांगलें तें लोकेशन आपल्याक जायना आनी आमी 2019 ते 2022 ही जी पॉलिसी आशिल्ली ते काही कोस्टल MLAs आणि सगळे शेक ओनर्स असोसिएशन जेन्ना मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे, कोविडा खातीर आमकां त्रास जालो, तुम्ही 50% आमकां दिले, पूण आमकां आनी 2 वर्सां वाडोवची म्हणून ऑन द सेम टर्म्स अँड कंडिशन्स वी डिसायडेड टू इन्क्रीज दॅट टू 1 more year. 359 शेक्साक वाडोवपाक घेतिल्ली आशिल्ली विथ अ क्रायटेरिया की जशें विजयान म्हणलें 314. उरिल्ले जे शेक 2 वर्सां कोविडा वेळार घालून आशिल्ले तांकां मात परमिशन दिवूं नाशिल्लें. उरिल्ल्यांक सगळ्यांक परमिशन दिलें. मुख्यमंत्र्यान म्हणलें वी वील गिव यू 1 more year टू कम आउट अँड बेल आउट ऑफ कोविड. हे वर्स वता आसतना स्पीकर सर, शेक ओनर्स एसोसिएशना कडेन जे मेमोरेंडम हांव फोटो आयला म्हणटा, फोटो हांवें पळयला, पूण एसोसिएशनान ऑपोजिशनाच्या मेंबरांक जशें दिले तशें एज टुरिजम मिनिस्टर म्हाका दिल्लो आनी एज गव्हर्मेंट हेड आमच्या मुख्यमंत्र्याक दिल्लो जाल्यार एखादी आमकांय समजूत येतली आशिल्ली तांच्या हातांत तकलेन कितें आसा काय म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना आमी प्रायवेट आनी मायकलान म्हणलें प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट म्हणून, when Michael Lobo came with a suggestion, speaker sir, की प्रायवेट भायले भितरले सगळे तांकां भायर घालूंक तुमी दिना, तुमी व्हरता आनी फायन मारता, जाल्यार तांकां तुमी एक लायन कित्याक ओडना? बीच शेकांक लायन कित्याक ओडना? 10 मिटराची लायन तरी तांकां दी, 15 मिटराची लायन दी. वी केम आउट विथ अ व्हेरी शॉर्ट टर्म पॉलिसी, एडिंग टू दॅट पॉलिसी सेईंग दॅट वी वील चार्ज देम अ रेंटल of 1 lakh rupees for private shacks, giving them a permission of 15 meters from their point where they can come and put their beach beds, tables, बाकीचे सगळे. हे सरकारान चिंतून आशिल्लें, पूण जेन्ना आमदार सजेशन घेवन आयलो आनी तें बरें आशिल्लें आनी ताका रेव्हेन्यूय मेळटालो आनी ताकाय तो गोंयकार आसूं नॉन गोंयकार आसूं
प्रायव्हेट शेकान ह्याच आमदारांनी जेन्ना आमचे कडेन हाडले आमी ओके म्हणलें गव्हर्मेंट शेकाच्या लायनीन स्पिकर सर बाय रूल हीच पॉलिसी 10 मिटराची आशिल्ली 10 मिटराची आसा पॉलिसीचेर 5 मिटर एक्सटेन्शन दिवपाक मेळटा अशें परत मायकलानूच म्हणलें मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलें आनी 5 मिटर ताका एक्स्ट्रा दिले सो इवन फॉर द बीच शेक्स विच आर गव्हर्मेंट शेक्स वी आर गिविंग 15 मिटर्स इन लेंथ बाय द विथ ऑफ द थिंग विच इज रफली अबाउट 18 मिटर्स काय 8 मिटर्स कितलो आसा तो आतां स्पिकर सर ह्या शेकान जेन्ना आमी घालतात पूर्ण तरेन गेले आमी कळ आयकली तांचे आनीकूय प्रॉब्लेम आसा सिवर भितर सोडटात रेवेन सोडटात टॉयलेट फॅसिलिटीज सारक्यो ना बाकीचे तांकां इलेक्ट्रिसिटी वॉटर वायफाय जें जाय तांकां सारकें मेळना आनी ताच्या खातीर कितें करचें हे तांचे प्रश्न आशिल्ले ताच्या खातीर स्पिकर सर what we did is a small study we did along with the environment people. We spoke to coastal MLAs, most of them, and we decided to come out with a model check. What is a model check, Speaker sir? Model check is a check which will take care of all the concerns raised by the check owners, raised as problems by the coastal MLAs, and to support the same Goan brother. आता मॉडेल चेक जेन्ना काडटा स्पिकर सर तेन्ना आमी एक नॉर्थ आनी एक साऊथ अशे दोन्ही सायडीक एक एक आमी काडपाचो सुरवात केली कित्या खातीर त्या मॉडेल चेकार आमी आमच्या आमदारांकूय आपयतले आमचे कोस्टल MLAs जावं बाकीच्या आमदारांक आमी थंयच्या पंचायतीकूय आपयतले थंयच्या शेक ओनर्स एसोसिएशनाकूय आपयतले तांचे इनपुट्स घेतले ऑन दीस वॉट यू हॅव टू से काय म्हणून आमकां परत आयले की 2 तातूंत कांय जावचें ना लॉजिस्टीक सपोर्ट जावचें ना 4 तरी कर म्हणून I am ready for 2 also today. एक नॉर्थ एक साऊथ आता मॉडेल चेक तयार करता आसतना इट इज नथिंग गॉट टू डू विथ गिविंग आउट द शेक्स दोन्ही गडबड करची न्ही स्पिकर सर ट्रेडिशनली शेक ओनर्स आर गोन्स 70च्यान धंदो जे गोंयकार करता ते हाज्या फुडें गोंयकारूच ट्रेडिशनली हे शेक चलयतले आता मॉडेल चेक करतकर तो मॉडेल चेक कोण करतलो हांव करतलो तूं करतलो हे हाचेर कांयच चर्चा जावना आनी ही चर्चे खातीरूच आमी बसतले आतां स्पिकर सर वेन वी आर टॉकिंग टू एनवायरमेंट वेन वी आर टॉकिंग अबाउट सी लेवल वी आर टॉकिंग अबाउट सो मेनी अदर इश्यूज वी आर ऑल्सो ट्रायंग टू वाया मिडिया की तो 50 लाखाक शेक घालता सुरवातीक काडटा परत चडयता 10-12 लाख मोडटा काडटा परत चडयता 10-12 लाख मोडटा अशें तो 3 वर्सांक 30-36 लाख मोडटा जवळ जवळ 80-85 lakhs is his cost of a basic proper check हांव हायफाय म्हणना नॉर्मल चेक म्हणटा आतां आमी विथ एनवायरमेंट इफ वी आर एबल टू कम आउट विथ अ सोल्युशन की ऑपरेशन्स आर डिफरंट 4 म्हयन्याचे बट त्या काडपाचे आनी घालपाचे समज हे आमी बंद केलें आनी ही इज एबल टू रिटेन इट लायक अ प्रायवेट चेक बाय कवरिंग इट वॉट इज रॉंग ताजो पयलो काडपाचो देंवोवपाचो चलोवपाचो पयलो बंद जालो ताका थंय रिलीफ मेळ्ळें ताका खंय कितें आपले मॉडेल वायज कशें करपाक जाय एम्युनिटीज कितें जाय बरे ट्युरिस्टाक भितर ओडपाक जाय जाल्यार तसोच शेकूय जाय पडटा स्पिकर सर हांव म्हणना आमचे शेकवाले त्रास काडनात पूण त्रास भरपूर काडटात एंड वी नीड टू सपोर्ट देम पूण एज वी सपोर्ट देम वी ऑल्सो नीड टू इनक्रीज देयर लेवल बिकॉज वेन यू हॅव ट्रॅवल्ड एंड यू हॅव सीन द वर्ल्ड वी एक्सपेक्ट दोज पीपल हू आर कमिंग एज क्वॉलिटी ट्युरिस्ट म्हणून आमी जेन्ना विजन म्हणटा ते क्वॉलिटी ट्युरिस्टांक आमकां ह्या शेकांनी ओडपाची गरज आसा कित्याक दे आर द फर्स्ट हँड पीपल हू आर फेसिंग द टुरिस्ट स्पिकर सर पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान आमी खंयच सांगू ना आनी आय एम पुटींग इट ऑन रिकॉर्ड स्पिकर सर जबाबदारीन आमदारान खासता एक कडेन खरपयता एक कडेन करपाची गरज ना समज कोणें काळे सूट घालून आयल्या ताज्या ऑफिसान म्हज्या ऑफिसान कोणाच्या ऑफिसान अवश्य सांगचें कित्याक हो सरकार स्पिकर सर इज व्हेरी क्लियर ऑन वॉट वी आर डुईंग just because of some few everybody has a voting challenge does not mean that you compromise Goa because of this आमी हांकां सपोर्ट करूया सारकें करूया पूण हांकां आपलो स्वताचो फायदो काडपाक हांकां अगेन्स्ट करप हांगा आपूण हाडून एक उलोवप आनी भायर वचून एक उलोवप एसेंब्लीन एक उलोवप चेंबरान एक उलोवप मिडिया कडेन एक उलोवप हे त्या लोकांनी बंद करपाची गरज आसा कित्याक एंड ऑफ द डे वी आर टॉकिंग अबाउट अ सेक्टर which responsibly needs to be handled येस ऑन दीस फ्लोर ऑफ द हाऊस स्पीकर सर ना हॅव टू क्लीज इट बिकॉज सगळ्यांनी करून दीस केले इश्यूज म्हाका मातसो टायम दियात
हांगा स्पीकर सर मॉडेल चेक जो येता आनी पॉलिसी जी येता हांवें घाल्ले थंय जावना कित्याक फाटली पॉलिसी आतां सोंपतली जेन्ना चॅक्स काडटले सोंपतली आतां नवी पॉलिसी तांकां जाय नवी पॉलिसी काडटा आसतना वी वील अगेन टॉक टू देम वी वील टेक दीस पॉलिसी वी वील शो देम दीस चॅक्स वी वील टेल देम वॉट वी आर गिविंग इन ऑफरिंग हाव इट इज तांणी खूब सांगलां नायट सॉल्ट टँकर हाडूंक मेळटालें पळय कोणे तरी म्हणलें सिवरेज कार्ड म्हणून बाब रुडॉल बरो उलयलो खरी गोश्ट चल्ल्या गोंयकार भितर कोण काम करता कोण ना आमी थंय सायडीक हॉकर्स आनी ही तांकां धरपाक गेले तांकां अक्षरशः बॅजीस दिल्या त्याच चॅकवाल्यांनी थोड्यांनी किती आमची थंय क्लिनींग करता म्हणून साडी घाल्ली मसाज करपी 2 मिनटान बसून आयदनां घासता गोंयकार न्ही पूण गोंयकारच्या शेकान काम करता आनी इलिगॅलिटी विचार करता आनी ती आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय हो कसलो न्याय स्पीकर सर एक वाटेन ह्याच पंचायतींनी हांकां कार्डां दिल्या कशी दिली कार्डां आनी आतां हांव समज पळोवंक गेलो कितें चल्लां काय म्हणून जाल्यार गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय हो सरकार अंडर प्रमोद सावंत स्पीकर सर इज कटिबंद आसा ह्या सगळ्या गोंयकारांक सारके सपोर्ट करपाक पूण जे गोंयकार फटींगपणां न करता रॉंग मेसेज न दिता बरे आसात ते ओडटले तांकां काळे सूट कोण घालून येतात ते काळे सूटवाल्यांकूय घेवन लोकांनी बसचे जागे विकपाक स्वताचे म्हाका फुडें उलोवपाचें ना हाजेर स्पीकर सर बट वॉटर स्पोर्ट्सार परत उलोवचो ना सकाळीं उलयलां कोणाक जाय जाल्यार परत क्वेशना बरोबर घेवचे सो प्रश्न येतलो ऑक्शनिंगाचो प्रश्न येतलो पर्संटेजाचो हाव टू गिव इट टू जशें विजयान म्हणलां कितले पर्यंत एक्सपिरियन्स कितले पर्यंत हे सगळी चर्चेची गजाल आसा स्पीकर सर पूण मूळ कितें शॅक्स फक्त गोंयकारां कडेन आशिल्ले आसा आनी उरतले पॉलिसीनूय गोंयकारांकूच फक्त हे शॅक्स मेळटले आनी हे सगळे मुख्यमंत्र्या कडेन बसून सगळ्या शॅक एसोसिएशना कडेन बसून कोस्टल बेल्टाच्या एमएलएचे इनपुट्स घेवन ही पॉलिसी हे येता ती वर्सां आमकां काडपाची गरज आसा त्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान वी वील टेक केअर ऑफ एवरी एस्पेक्ट टू गिव क्वॉलिटी शॅक्स टू द पीपल in terms of tourists who would come and want to find a different speaker sir हांगा स्पीकर सर कोणे तरी म्हणलें नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस सरकार इज अ फॅसिलिटेटर एक वाटेन तुम्ही म्हणटा तुम्हीच पडटा धंद्यान दुसरें म्हणटा तुम्ही पडूंक जायना धंद्यान सरकार धंद्यान ना स्पीकर सर सरकार इज जस्ट प्रोवायडींग द नेसेसरी सपोर्ट फॉर आवर लोकल गोवन्स टू रन देअर बिझनेसीस वेल आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर कोणे समज म्हणला ड्रग बिझनेस समज चालू आसा हातून शेकांनी ना जाल्यार नॉन गोवन्स आसा जाल्यार हाजेरूय कारवाई करपाची गरज आसा पूण ह्या टायमार स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंटली इज इन द टर्म्स ऑफ पुटींग आवर थॉट्स अहेड आज कॉलिंग अटेन्शन बाब विरेशान घालून बरें केलें कित्याक आमकांय संदी मेळ्ळी हो इशू क्लियर करपाक लायव्हलीहूड ऑफ गोवन्स आमकांय पडलां हें ऑक्शनींग शेकांचें गोंयकारांकूच जातलें नॉन गोवन्सांक जावचें ना आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर जे आमी आतां पॉलिसी हाडटले वन इज अ इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट पॉलिसी लॉट ऑफ कोस्टल बेल्ट एमएलएज इन द फर्स्ट क्वार्टर इटसेल्फ वी हॅव हॅड अ मीटिंग विथ ऑल ऑफ यू ऑल योर इनपुट्स वर टेकन की 100 मीटर डेड एंड आशिल्लो बीच आनी पंचायत म्हणटाली ती टुरिजमान करची टुरिजम म्हणटाली ती पंचायतीन करची आज जबाबदारी आमी घेतली आमी म्हणटा तुमकां क्लीन करून दिता हातून हांव तूं नाका म्हणून which coastal MLAs gave. So integrated beach policy, model checks, tourism information counters, proper surveillance, proper lighting, everything is in a plan, Speaker sir, which will come to give that part of safe and secure beaches on a 104 kilometer coastline for the people of Goa. जे मुख्यमंत्र्यान सांगला प्रायोरिटीन करिया म्हणून आनी हातून खंयच्याच स्टेक होल्डरांक नाल्यार आमच्या आमदारांक नाल्यार पंच मेंबरांक नाल्यार झेडपींक नाल्यार लोकल एमएलएंक भिवपाची गरज ना टू से दॅट दीस बिझनेस इज गोईंग आउट ऑफ लोकल हँड्स इट विल रिमेन इन द केस ओनली विथ लोकल स्पीकर सर आनी पॉलिसी तुमच्या कडेन चर्चा करूनच जातली आनी हे शॅक्स उबारतकर परत तुमकां आपोवन इन्वायट करून नॉर्थ एंड साऊथ थंय तुमचे सजेशन्स घेतले आनी ताज्या प्रमाणेच फुडें वतले फुडें वचुया आमी फुडें वचुया स्पीकर सर म्हाजे दोनूच पॉयंट आसले मिनिस्टरान जालें मरे कितलें डिस्कशन जालें मरे खूब जालें डिस्कशन सर मिनिस्टरान पिन पॉयंट मिनिस्टरान मेन्शन केला की मॉडल जो आसा शॅक पॉलिसी अंडर आमी हाडटले म्हणून मॉडल दाखोवंक सोदता म्हणटा आतां आमकां मेन कितें आसा गोंयकारांक मेळटलें म्हणटा आतां गोंयकार कोण
हे डेफिनेशन काय ना 15 वर्सां रेजिडन्स म्हणटले आनी तांकां गोंयकार म्हणटले आनी काडटले आनी कोणाकूय दितले जशें चालू आसा आतां फॉर एग्जाम्पल कितेंय समज मागीर ऑक्शनिंग करतले आनी फाल्यां तेंच काडून परत सेम जातले Sir, एक very clear criteria. Goan who has been identified as per the policy. तातूंनी तांकां समज चेंजीस जाय तांणी सांगच्यो आमी बसून करतले. स्पीकर सर तशेंच नाका कितें सांगपाचें स्पेसिफीक स्पीकर सर तशेंच मिनिस्टरान मेन्शन केल्लें आसा की जे बीच बेल्टार सामके कोण कोण हे करता वायलेशन्स करता म्हणून आनी मॅक्सिमम लास्ट टायमूय वायलेशन केला म्हणून तेजी सर एकच मिनिट त्यांनी क्लियर कट मिनिस्टरान सांगला म्हणजे 50% बाबा 10 वर्सां वयर ताज्या उपरांत 10% फॉर द न्यू आणि 40% फॉर द जेन्ना जेन्ना हो विषय येयलो पळय न्हू रे तेन्ना तुजो तो 15 इयर्सचो विशय उरना खरें म्हणजे एक्सपिरियन्स शेक ओनर्सचे आपण हेच कन्सिडर केले वयतले फुडें वचुया आमी फुडें वचुया फुडें वचुया ताजें डिस्कशन जालें मरे फुडें वचुया स्पीकर सर जस्ट वन स्मॉल पॉइंट स्पीकर सर एकूच पॉयंट सांगूंक जाय हे शेकांचेरूच शेकांच्या बद्दल हे शेक जे आमी दिता न्हू ते चुडटांचे शेक आसूंक जाय मॉडल तर कोता टॉयलेट मॉडल करचे आनी किचन मॉडल करचे आतां कितें आसता एकल्याकूच तर दिवपाक ताजे इनपुट्स घेता काय जाय तशे सगळ्यांचे इनपुट्स घेवया कित्याक पूण आमी विसरूंक जायना स्पीकर सर ह्या शेक ओनरांक कंप्लेन आनी PIL घालपी त्याच गांवचे लोक असतात ते कंप्लेन घालतात की सिवेज सोडटा सगळें सोडटा एक सादें उदाहरण सांगता सोंपोवच्या पयलीं कित्याक मेंबर्स शूड नो PIL रीड पेटिशन 44 of 2022 filed by one of उमटावाडो कलंगूट ताणे इलिगल एक्टिविटीज चलता म्हणून सांगले आनी ते करपाक हायकोर्ट इंटरव्यून जालो आतां ते करेक्शन्स करपाक स्पीकर सर एनवायरमेंट टुरिझम काम करता परत तांकां हेल्प करपाक सो लेट अस वर्क ऑन अ मॉडेल which will help all of us and तो तुमी आमी बसून चर्चा करूया स्पीकर दितले न्हू ते न्हू हे डिस्ट्रॉय करतले आमचे परमनंट दिवपाचे ना हे बारीक बारीक लोकांक जोडून टू बिल सेक्रेटरी Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bill shown in today's list of business. Yes. कामगार सल्लागार समितीचा अहवाल मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर Sir, I rise to present the second report 2023 of the Business Advisory Committee. आता हो प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानात घालता ज्यांका हो प्रस्ताव मान्य आसा ताणें हय म्हणचे हय ज्यांका मान्य ना ताणें ना म्हणचे हय म्हणटाचे म्हणणे जालें न्ही मान्य जालें रिपोर्ट दिल ना रिपोर्ट येस जालो दिलो ना दिवं ना रिपोर्ट दिवं ना हय येस ओके आता हो प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानात घालता ज्यांका हो प्रस्ताव मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय ज्यांका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव संमत जालो 2022-23 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचो तिसरो बॅच सादरीकरण भासाभास आनी मतदान 2022-23 वर्सा अनुदानीत पुरवणी मागण्यो तिसरो बॅच मुख्यमंत्री मांडचो चीफ मिनिस्टर Sir, on the recommendation of the Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 2022-23 third batch. आता आमी 22-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो तिसरो बॅच घेवया आता हांव 2022-23 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो तिसरो बॅच सभागृहाच्या मतदानात घालता जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें Introduce. Yes, consider, yes. Oh. Introduce. Okay, slow get. No problem. Introduce. Yes. Sir, I request to move for leave to introduce the bill number 14 of 2023, the Goa Supplementary bill. This is not the bill. Bill will come later. Okay, with supplementary आता introduce. मुख्यमंत्री जाब दिवची Recommendation kel. Present kel. येस परत घेता आता हांव 2022-23 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो तिसरो बॅच सभागृहाच्या मतदानात खातीर घालता
जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. प्रश्न असो आसा सभागृहांत सादर केल्ल्यो 2022-23 वर्सांच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो तिसरो बॅच मंजूर करच्यो. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय. आतां जाली लोक कन्सिडरेशन आहात ताका येस येस पळयता कितें थंय. पुराय घेत. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो संमत जाल्या. समत कश्यो कन्सिडरेशनाक आयल्यो. This is for now introduction of the bill, now. What are you doing? पास झाले कशें पास झाले कितें पास झाले. हय. पिशे लागला. 2022-23 वर्साच्यो पुरवणी मागण्यांक जोडून आशिल्ल्यो गोंय विनियोग विधेयक 2023 तिसरो बॅच मांडटा. विचारान घेवप आनी मंजूर करप. थर्ड बॅच आतां हांगा मरे. आतां कन्स्टिट्यूशन. आतां मुख्यमंत्र्यांनी विनियोग विधेयक 2022-23 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मुख्यमंत्री. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 14 of 2023, the Goa Appropriation number 2 Bill 2023. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. प्रोसिजर सारको विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I request to introduce the bill. गोंय विनियोग विधेयक 2023 सभागृहांत मांडल्या. विधेयक मांडपाचें विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that Bill number 14 of 2023, the Goa Appropriation number 2 Bill 2023, taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. सर आतां आमी उलोवपाचो टायम आमचो आसा. Speaker sir, I rise to speak on the supplementary demands and I have the following questions to the Honorable Chief Minister. बाकी कोण आसा उलोव उलोव रे ताका. कोण ना उलोवपाचो. हे कमी जातले. तू टायम ओके. येस. नाल्यार दुसरो कोणी जाय. स्पीकर सर, सीएमाक बरो टेन्शन आहा. 17% तेय मॅनेज करूंक सोदता. 83% आसूंक. आज जर स्पीकर सर हें हावस पळयलें जाल्यार मंत्र्याचें मॅक्सिमम हाजे पयलीं डिबेटीन आर्ग्युमेंट कोणा बरोबर जालो. रुलींग पार्टीच्याच आमदारा बरोबर जालो. ओपोजिशना बरोबर न्ही. सो रुलींग पार्टी इतली भरून मुख्यमंत्र्याचो कन्सर्न अजून मेरेन ओपोजिशन आनी कोण गरायता जाल्यार मेळो म्हणून तें कन्सर्न आहा. एनीवे स्पीकर सर आतां जे सप्लिमेंटरी डिमांड्स मूव केल्यात चड करून GADचे. आतां GAD स्पीकर सर GAD डिसायड्स खंयच्यो सुटयो केन्ना आसच्यो. आनीक प्रभू श्री रामनवमी ह्या दिसांनी येवपाची आहा. हावज आमचे पयले दिसा पयले खेपे 5 दीस लायले. आनी बजेट सेशन हें बजेट सेशन जर डिस्कशन ऑन बजेट जर जातलें जाल्यार मिनिमम तुका 3 दीस जाय पडटा स्पीकर सर. दीस इज एज पर द रुल्स ऑफ बिजनेस. सो रूल 258 जर पळयलो जाल्यार 3 दीस मिनिमम जाय पडटा. आमी ह्या सभागृहान वी आर मेकिंग हिस्ट्री. इतिहास आमी करीत आहा. फर्स्ट टायम एक बजेट प्रेजेंट जातलें जाचेर डिस्कशन जावचें ना. पयलेच खेपे जालां स्पीकर सर. जेन्ना मनोहर पर्रीकार दुयेंत आसतालो स्पीकर सर आयक मदीं उलोवनाका. तूं कितें मदीं उलयता. स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट. हांव उलयतां आनी हें उलोवपाक कोणाच्यान मदीं डिस्टर्ब करूंक जायना. कन्सिडरेशन स्पीकर सर राम म्हणटा तो तुमकां फक्त इलेक्शनाक जाय पडटा सरकाराक काय म्हणून हो म्हजो प्रश्न. रामनवमीची हॉलिडे कित्याक दिनात. पब्लीक हॉलिडे कित्याक जायना. स्पीकर सर आमचे कडेन रिटर्न हें आहा बाय वीच चीफ मिनिस्टर सेज ही कॅनॉट दॅट इट इज अ रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडे. हाजे पयलीं स्पीकर सर
दिगंबर कामत मुखेलमंत्री असताना अशीच जाल्ली आनीक रामनवमीच्या दिसा सुटी दिली आनी एक दीस एक्सटेंड केलो पूण हांगा सेशन एक्सटेंड जायना सेशन एक्सटेंड करूंक जायना कशें तरी सेशन बारीकूच करूंक जाय ही इतिहास आहा पर्रीकारान तेन्ना पॉयंट आवट केल्लें म्हजे कडेन हें आहा आय हॅव द रिकॉर्ड्स ऑफ दीस स्पीकर सर आतां ह्या रामनवमीक मुखेलमंत्री देवळान वतलो पांय पडटलो सगळें करतलो पूण रामनवमीची सुटी तो कसोच दिना एक उलोवपाक जाय तें स्पेसिफीक सप्लिमेंटरी डिमांडाचें स्पीकर सर हे जीएडीचे स्पेसिफीक जनरल एडमिनिस्ट्रेशनाक लागताय स्पीकर सर म्हाका इतलेंच दिसता की सभागृहांत आमी सगळ्यांक कानान घालतात जाय तेन्ना जनतेक कानान घालपाक देवान सांगलें म्हूण सांगतात पूण देवाक तरी फटोवचो न्ही देवाच्या दिसा येदो व्हडलो राम राज्य जावचें म्हणून आमी सांगतात राम मंदीर बांदपाक तुमचो सरकार फुडें सरता आनी राम सुटी जावंक कशीच दिना हो मुखेलमंत्री करूंक दिना हाजेर तुमी इंटरव्हीन जावचें स्पीकर सर कित्याक रामनवमी येवपाची आहा आनी ही रिस्ट्रिक्टेड हॉलिडेज उरतली म्हूण ताणें रिप्लाय दिल्ली आहा म्हजे कडेन आहा आनी आमी इतलेंय घाला की अशें कोणूय तुजे कडेन रिप्रेझेंटेशन आयलां काय म्हणून हांवेंच रिप्रेझेंटेशन घाला आनी हांवेंच प्रश्न घाला ना म्हणून सांगता तो पूण ना म्हणून सांगता आसतना जी फायल नोटींग आहा ताजेर मेळटा धरता तुका कित्याक म्हगेलें हें ताजेर आयलां आनी ताजेर फुडें चीफ सेक्रेटरीन नोटींग घाला हें घाला तें घाला चीफ सेक्रेटरीक पसून दिसलां आसतलें की हें रामनवमी म्हणल्यार हो एग्री जातलोच म्हणून तांकां खबर ना तुमी रामा परस फुडें पावल्या म्हणून स्पीकर सर आज ह्या इश्यूचेर अशें जालां की मुखेलमंत्री ह्या दिसांनी चार्टर फ्लायटींनी भोंवता हेलिकॉप्टरान भोंवता सो आमी क्वेश्चन घालो की जीएडीन कितले पयशे मोडले काय म्हणून हे चार्टर फ्लायटी 0 म्हणून आयले म्हणल्यार जीएडीन पयशे मोडूंक ना मुखेलमंत्र्यान सरकाराचे पयशे वेस्ट करूंक ना कोणे तरी मुखेलमंत्र्याक विमानान भोंवडायलो आतां विमानान स्पीकर सर म्हाका कोण भोंवडायना बरें मुखेलमंत्र्याक कोण तरी भोंवडायतलोच पूण कोणें भोंवडायलो काय कोण तो ब्लॅक सूट बी घालून कोट बीट घालून येतात बी कोण अशें कोण आहा कित्याक मायकलाक खबर आसतलें स्पीकर सर सगळ्यान इश्यू ओपन करपी बेस्ट मनीस हे सभाघरांत म्हणटा मायकल पूण प्रेयशर येतकर रोखडो क्लोज करता ओपनूय आनी क्लोज बरोबर काडटा स्पीकर सर अशें जाता केन्ना स्पीकर सर एक अशें येता की जीएडीक पयशे कित्याक जाय सप्लिमेंटरी डिमांड जेन्ना आमी जीएडी खातीर घालतात तेन्ना सरकारान गाडयो घेतल्यो 2 बुलेट प्रूफ फॉर्च्युनर घेतल्यो VVIPक आनी VIP येता तांचे खातीर आनीक LAQ रिप्लाय सांगता की एक फॉर्च्युनराचो कॉस्ट 35 लाख रुपया स्पीकर सर 22-23 2 बुलेट प्रूफ गाडयो घेतल्यो तुमी 35 लाखांच्यो 10 इनोवा क्रेस्टा घेतल्यो 25 लाखांच्यो एक किया कार्निवाल घेतली मंत्र्याक एक जीप मेरिडियन घेतली मंत्र्याक स्पीकर सर एक कितें आना कितें चलना खंयच्यान तुमकां काटार पास केले आनी तुमी गाडयो घेवंक लागले सारके बिंदास आसा तितले पयशे ट्रेजरी बिजरी सगळे एम्प्टी करता म्हणून हांवें स्पीकर सर एक कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन मूव केल्लें हांव जाणा हें म्हाका उलयता तें बरें दिसना म्हणून मुखेलमंत्र्याक म्हणून कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन मूव केल्लें की हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता म्हणून की तो बरे मनीस तिची ताणें एक स्टेटमेंट काडला की आपूण ती वेस्ट पब्लीक मनी वेस्ट जाता ती कॉर्पोरेशना आपूण ना करतलो म्हणून ताजे खातीर ना जर करता जाल्यार ताजें अभिनंदन जावचें आनी आय वील मूव इट आनी आमी दोग-तीग जाण एक जावन आमी हें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन मूव केल्लें तुमी तें घेवंक ना कित्याक घेवंक ना तें म्हाका खबर ना स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान पयशांचो जो विद्वास करता सरकार ताजेर म्हाका दिसता सारकें पळोवंक जाय अशें जाल्लें आहा की दर न्यूजपेपरांनी येतात की मुखेलमंत्री वता अंदमान मुखेलमंत्री वता सोलापूर मुखेलमंत्री वता कोल्हापूर आनी सगळ्या कडेन ओवरनायट पसून रावन प्रायवेट एअरक्राफ्ट घेवन वता अरे हांवें आयकुंकूच ना स्पीकर सर कोल्हापूरच्यान गोंया येवपाक कितलीं वरां लागता 2-3 वरां लागता न्हय आतां रस्तेय बी बरे जाले म्हणटा हो PWD मंत्री म्हणटालो बरे रस्ते जाले म्हणून विमानां जाय पडटा तुमकां प्रायवेट एअरक्राफ्ट टू कम फ्रॉम कोल्हापूर टू गोवा स्पीकर सर कितें चल्लां हें स्पीकर सर वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट होय हातून हे सप्लिमेंटरी डिमांडान आयिल्लो आहा स्पीकर सर बायलांचे खूब इश्यूज आहात एक्सेस टू पब्लीक टॉयलेट्स इज एन इश्यू आय थिंक सो द वुमन मेंबर्स ऑफ द हाऊस शूड हॅव रेज्ड
But our party also has been raising it very consistently. Begging, which Sankalp Amonkar raised today. Begging is a issue, major issue. सगळ्याकडे वता थंय begging. This is a new thing which has come up. And this has come up of late. पयलीं नाशिल्लें Speaker sir. Number of destitute women roaming on the streets. This is increasing. Anganwadis need to be upgraded. हांव नकळो तुजे कडेन पयशे आहा काय ना ते, पूण तूं कित्याक करना तें कळना म्हाका Speaker sir. Speaker sir, ह्या हावजान 2 बाबा आहात. एक बाबा देवा कडेन उलयता, दुसरो बाबा ह्या बाबा कडेन उलयता आनी पब्लीक प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करपाचें बंद करता. हे 2 बाबा आमी पळयतात हांगा. ह्या हावजान आहात. आमचे Speaker sir, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक पब्लीक प्रोजेक्ट स्टार्ट जातालो. जी सुडाचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री. मंत्री पयले दिसा आमकां सांगता, हांव तो व्हडलो खुशाल नासता फंक्शनाक येवपाक म्हणजे. हेच सांगता हांचे जी सुडाचे ऑफिसर की फाल्यां स्टार्ट करुया म्हणून. सगळे हें जाता आनी पयले दिसा उजो पेट्टा खंय तो हांगा म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरीन. हांवें मंत्र्याक फोन केलो, हांवें ट्वीट केलें टॅगिंग द PMO. हांव PMO केन्नाच टॅग करना, पयलेंदा केलें हांवें Speaker sir. कित्याक म्हाका खबर आशिल्लें की हांच्यान फायर बंद जावचो ना म्हणून. मंत्र्याक फोन केलो हांवें. मंत्री म्हणालो हय आमी करतात कितें हें तें आपूण कोस्ट गार्डा कडेन उलयलां अशें तशें तें आनी फोगा कडेन उलयलां आपूण फाल्यां थंय वता. म्हणजे फाल्यां तें आहा मरे तुजें इनॉग्रेशन आहा म्हणटा. लेट नायट इंग्लंडाच्यान फोन येता खंय आनी पब्लीक प्रोग्राम कॅन्सल जाता. प्रोग्राम खंयचो? फातोर्डा मतदारसंघाचो न्ही, प्रोग्राम एंटायर साश्टीकरांचो. साश्टीकरांक एक पार्किंग फेसिलिटी इन द बस स्टँड मेंट फॉर द होल ऑफ सालसेत. तो एक बाबा बंद उडयता दुसऱ्या बाबाचें आयकून. कितें कसले बाबांचें सरकार Speaker sir? पब्लीक प्रोजेक्ट सबोटाज करपाचो सरकार हो. Speaker sir, एक इश्यू आहा की म्हाका दिसता गृह आधार Speaker sir is yet to be linked to inflation. Speaker sir, आमी केन्नाय म्हारगाय जाली म्हणटात. आमी म्हणटात की टायम एवरी डे एवरी टायमली तें आमकां मेळना म्हणून. सो शूड वी नॉट लिंक दीस टू इन्फ्लेशन? When you are linking your Ladli Lakshmi to marriage and making it a dowry scheme, why don't you link Grah Aadhar to inflation? Burden on households देवोवपा खातीर ही scheme केल्ली. Speaker sir, revisionism is what is required. This Baba is supposed to have an MBA. Think of this. And if you are not getting funds, you also have to tell us here की आपली आमी कंगाल जाल्या म्हणून. पूण कंगाल जाल्या म्हणटकर मागीर सांगा तुमकां आमकां असल्यो गाडयो कित्याक घेता इतल्यो? तुमी जर कंगाल पार्टी जाल्यार गाडयो खंयच्यान घेवपाक पयशे येता तुमकां? सर एकूच मिनीट. हांवें न्ही पयलीं GADक 25 कोटी रुपया घेतल्या पळय न्ही, ते आमकां हायकोर्टान डेपॉजीट करचे पडल्या. हायकोर्टाचो तो प्लॉट इश्यू जे जाल्या पळय न्ही तेच्या खातीर 25 कोटी डेपॉजीट केल्या. दुसरें Speaker sir, म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हाजेर 46 कोटी 50 लाख जे आसा पळय न्ही, ही आमची स्मार्ट सिटीची स्कीम, ते पयशे परत वयता आशिल्ले, सो दॅट हे पयशे आमी ते डेपॉजीट केल्या. तिसरे Speaker sir, वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटची अगेन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम, परत हे पयशे रिफंड करचे पडटले आसले, त्या खातीर सप्लिमेंटरी घेवन तांकां दिल्ले आसा ती स्कीम इम्प्लिमेंट करपाक 15 कोटी 31 लाख रुपया. आनी Speaker sir, डेव्हलपमेंट ऑफ द रुरल डेव्हलपमेंट हाच्या खातीर 1000 रुपयाचे प्रोविजन फक्त इतक्याच खातीर केला. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे स्किमीचे पयशे येवपाचे आसले तांकां दुसरो अकाउंट ओपन करपाक जाय, हाच्या खातीर केल्ले आसा. Speaker sir, हे एक गजाल आसा, क्लियर कट आसा, म्हणजे एप्रॉक्सिमेटली 86 crores 81 lakhs रुपीज आमी हे प्रोविजन जे आसा एप्रोप्रिएशन बिलात केल्ले आसा. त्या खातीर म्हणजे प्रभू रामचंद्राचे राम राज्या पासून ते बाकीचे सगळी हिस्ट्री राम राज्य म्हणजे उलयता फकाणां करता राम राज्याची. Speaker sir, कितें अर्थ जाता? Speaker sir, हांवें स्पेसिफीक अमाउंट वायज खंयच्या डिपार्टमेंटान आनी कित्याक हें सांगलें, कारण कशें आसा गाडये पासून ते हाज्या पर्यंत सगळें सांगता आसतना हें कळप गरजेचें आसलें. बाकीचें उलोवपाक जाय तें उलोवनी. आतां कशें तुमी कोणाक कितें उलोवंक दिवप आनी कितें तुमी. Speaker sir, एक्झॅक्टली GAD, वुमन एंड चायल्ड, अर्बन डेव्हलपमेंट आनी RDA पसून हांव काडना तें. हे इश्यूज ताणें हे एप्रोप्रिएशन बिलान हाडल्या. Speaker sir, खंयचे तरी पयशे पडते वताले हें तुका खबर नाशिल्लें? कसलो फायनान्स डिपार्टमेंट तुजो? ताजे मनशाचें नांव घेतलें हांवें गावणेकार म्हूण, सकाळीं नांव ताचें काड म्हणटा हो ताका हिटमॅन म्हूण थंय धाडटा आमची म्युनिसिपालिटी उडोवपाक.
तो कितें करता कामां? तूं म्युन्सिपालिटी वडोवपाक फायनान्स डिपार्टमेंट वापरता? स्पीकर सर, हे फायनान्स डिपार्टमेंटाक कळपाक जाय आशिल्लें पयशे पडता वता म्हणून. स्पीकर सर एक मिनिट. स्पीकर सर एक मिनिट. स्पीकर सर, हे थर्ड बॅच सप्लिमेंटरी डिमांड्स गेले खेपे सेकंड बॅच पास केल्या तेन्ना खंय न्ही दिल्ले डिपार्टमेंट. आतां कित्याक जागे जालें आतां लास्ट फाल्यां परां बजेट पास करता तूं, पयले दिसा सप्लिमेंटरी डिमांड पास करता? हांसतले आमकां कोणूय. दीस इज फायनान्शियल मॅनेजमेंट, दीस इज मिसमॅनेजमेंट ऑफ द हायेस्ट ऑर्डर. स्पीकर सर, हें आतां बिल हाडलें, उग्र आवाज केलो आनी पास केलें, जालें. हें कितें जालें? अशें न्ही तें, आमी सगळें वाचून येता हें. म्हाकाय खबर आहा हांव कितें उलोवप तें. आय एम विदीन द कन्फायन्स ऑफ द सब्जेक्ट्स, एक्झॅक्टली विदीन द कन्फायन्स. GAD, वुमन अँड चायल्ड अर्बन डेव्हलपमेंट इश्यूज काडल्या, विश्वहिताक अटॅक केला. इट्स विदीन माय रायट बिकॉज इट्स हीज डिपार्टमेंट अर्बन डेव्हलपमेंट दॅट इज ऑल्सो आस्किंग सप्लिमेंटरी डिमांड्स. हांव आनी खंयच्याच खंय भायर वचूंक ना. GAD डिसायड करता रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडे आसची काय पब्लीक हॉलिडे आसची. स्पीकर सर, रामनवमी म्हणटा ती पब्लीक हॉलिडे जावंकूच जाय. सगळे देशभर आहा, गोंयांत ना. खंयच्या रामाचे तुमी भक्त? तुमी फक्त भक्त ते ट्रोलिंग करपाक रातचे, आमकां गाळी घालपाक. ट्विटराचेर आनी फेसबुकाचेर भक्त तुमी, राम भक्त न्ही तुमी. राम भक्त आशिल्ले रामनवमी हॉलिडे करपाचे. कित्याक करता सांग म्हाका. रामाच्या नांवान सर, अयोध्येक राम मंदिर जाल्या उपरांत अयोध्येक मात तेणी वांगडा येवचो आमच्या. राम मंदिर प्रमोद सावंत बांदला. एक मिनिट. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता. बाबय, फाटल्यान बसून पदां हे सांगता, रामायण सांगता, पूण कांय उलयना रामाची सुटी जाय म्हणून. कित्याक मंत्रीपद वतलें फाल्यां. सर, हे हांचो प्रॉब्लेम. हांकां राम जाय फक्त इलेक्शनाक. वायट दिसता स्पीकर सर. प्रभू श्री राम म्हणटा तो राम, राज्य म्हणटा ते जस्टीस, सगळे बारीकांतले बारीक अंत्योदय तत्व म्हणटा ते महात्मा गांधीन हाडिल्ले रामा कडच्यान. ते उलोवपी मुख्यमंत्री रामनवमीक सुटी दिना. हे गोंयच्या सगळे जनतेक कळपाक जाय. हे आमचे कडेन ब्लॅक अँड व्हायटार आहा आनी GAD पास करपाक आहा. आतां पळोवया 2024 तो येतलो पडतो ना. मंदीर जालें आतां म्हणून मत मारा. मंदीर जालें? मंदीर खंय जालें? मंदीर जालें अयोध्येक. हांगा आमी वतात रामनवमीक, हांगा रामाच्या मंदिरान. थंय तुमकां सुटी कित्याक दिना? आनी असेंब्ली आहा ती कॅन्सल करता? हाजे पयलीं रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडेचेर असेंब्ली जावंक ना? रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडेचेर असेंब्ली जाल्ली आहा स्पीकर सर. पयर जानेवारीन जाल्ली आहा. रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडेचेर असेंब्ली जाल्या. हांव म्हणना की रामनवमीच्या दिसा असेंब्ली कर म्हणून हांव म्हणना. हांव म्हणटा जे तेन्नाच्या सरकारान केल्लें काँग्रेसीच्या ते भशेन करा तुमी. भाडे आनी एक दीस दिवपाचो. बजेटाचेर डिस्कशन नाका हाका. कित्याक तें पोंशेल्लें बजेट मागीर हातून हें करपाक. स्पीकर सर, आज सकाळी एक मिनिट. स्पीकर सर, आज सकाळी 2 इन्स्टन्सीस आमी दाखयलेल्यो आहा. बजेट म्हणटा कितें तें तुमचें जावपाचें आहा तें. बजेटान स्कीम डिक्लेअर जाता आनी वर्स जावचे पयलीं स्कीम मरता. 2 दाखयले आमी. इलेक्ट्रीक व्हेकल आनी दुसरें तें कितें खंयचें रे तें कितें हाडल्यार तें दुसरें. एक इलेक्ट्रीक व्हेकल कितें ओपन क्लोज रे तें. आनी हे आमचे फ्री गॅस सिलिंडर बायलांक फटयली. सो स्पीकर सर, फटोवपाचो सरकार जाल्लो आहा. आनी अशीच हे अप्रोप्रिएशन बिलां आनी सप्लिमेंटरी डिमांड हाडून गोंयच्या आनी तुमी बँक्रप्सी गोंयाक लागीं तेगयता आनी हो सुशेगाद आहा. कोट घालून विमानान भोंवता, हेलिकॉप्टरान भोंवता, चार्टर्ड एअरक्राफ्टान भोंवता. आनी कोण ताका भोंवडायता ब्लॅक कोट. तो कोण कोणाक खबर ना. बायकलाक तुका खबर आहा रे. सांग तें आतां नांव कोण तें. Speaker sir, I rise to speak on the supplementary demands moved by the Honorable Chief Minister. And I have a few questions that I would like to ask the Honorable Chief Minister. Number one, why has the expenditure shot up over the budget estimates in the first place? Number two, where is this outgoing going to? For what purpose? Because I'm saying, Speaker sir, this government has been over-liberal with event management. They have been very over-liberal. Speaker sir, what would be the effect on the fiscal deficit with this particular supplementary demand that has been put now? The Public Accounts Committee should examine, Speaker sir, such demands and they should give a review to the House. And the Public Accounts Committee should also suggest measures so that this government should avoid these supplementary demands. Speaker sir, this government has no moral authority to take these supplementary demands because of the following reasons. If you look, Speaker sir, the substandard work all over Goa, there is substandard work.
almost every public project today is of substandard. You look at the bridge, within 6 months there is repairs. Roads have been made day in, day out. They have to be- उलयता, Speaker sir, I'm coming to your list. So, सप्लिमेंटरी डिमांडाक धरून उलयन उलयता हे जात मु सप्लिमेंटरीचे उलयता. So, Speaker sir, दुसरें जे वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जाता, हे वेस्टफूल एक्सपेंडिचर कित्याक हे सरकार एक इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार आणि बेसिकली पब्लिसिटी आणि इव्हेंटाचे आपली जी इमेज क्रिएट करपाक लोकांले पयशे हे यूज कोताय. स्पीकर सर, देर इज absolutely no work on the ground. Growing unemployment and the reduced economic activity are big concerns that, Speaker sir, this people are looking at. Dusre, I say that this government is on a holiday because, Speaker sir, most of these departments do not function. Speaker sir, there are several issues. Je goyant aaj je chaltay. You look at it, Speaker sir, je pollution जाओ, transport aje जाओ, tourism aje जाओ, ye maka dista it is a major cause of concern, Speaker sir. What we see, Speaker sir, is the Honorable Chief Minister campaigning in Karnataka for his political campaign. तो सारको active आहा. दुसरे सगळे मिनिस्ट्री जे म्हाका दिसता न्हिदलेले आहाय. हांगा सप्लिमेंटरी भास नॉन फुलफिलमेंट, स्पीकर सर, ऑफ कमिटमेंट्स जे म्हाका दिसता अनाउन्समेंट केल्ले तेच अनाउन्समेंट दिसता. आतां स्पीकर सर, विथ रिगार्ड्स टू दी ओरिजिनल बजेट, विथ रिगार्ड्स पावलो कर्नाटका आम्ही डिस्कशन करता सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर. ओय रे, हांव पावला रे. स्पीकर सर, दिस इज रॉंग. मंत्री पावल्लो, हांव पावूना. ना चलना हांव पावला. तू पर्सनल इश्यूआचेर कित्याक उलयता? Speaker sir, with regards to this provision that was done in the first place, as shown in the budget document, when the Honorable Chief Minister presented it, he presented that budget document that was charged and voted for rupees 24,467.40 crores. Out of this, 17,097.50 crores was against revenue expenditure and 7,369 crores was against capital expenditure. Now, when the government realized, in the first place, they made budgetary provision in various departments for rupees 58668.29 lakhs. And this was provided in the supplementary demands in the first place. They alle 2.39% of the original budget. It was necessary, Speaker sir, at that time, जे major portfolio आले, जाओ PWD, जाओ water resources, health, police, they had to be taken into confidence. They were not taken, sold. दूसरे, Speaker sir, as regards jenna second batch gailo supplementary so, this it was seen that rupees 122,467.24 lakhs, which is 5%, Speaker sir, of the original budget provided. Now, in this was major share je portfolio alle. School education, art and culture, accounts, GMC, social welfare. And the Speaker sir, it is difficult to digest that how major expenditure of regular nature could not be accommodated in this original estimate. Jai Magadista aaj, Speaker sir, now they have put a grant for the third batch for rupees 8681 lakhs. Now, Speaker sir, this basically could have been envisaged by the government as expenditure of routine nature. जे एक पत्र finance department an borille, in spite of these guidelines by the government circular number 21-14-2022 for rationalization of expenditure management. Why, Speaker sir, is this third batch needed for this government to propose? Char disak, Speaker sir, I would request the Honorable Chief Minister that he place on record what is your source for providing these additional funds, whether these funds are managed by borrowing or additional resource management. You have to inform the House if mobilization is done through loans, and if done through loans, are you in your permissible limits? Speaker sir, what looks at basically my common sense prompts me is that this government just prepares this budget by just adding some percentage on all the figures in all the departments. Nothing but an eyewash.
supplementary demands for grants should be resorted only in an emergency. Now, Speaker sir, with regards to GAD, जे तुम्ही grants मागले, now there is a total collapse in your administration. प्रशासन तुमच्या दारी program केलो. Most of the ministers had to face the heat of the people. This, Speaker sir, has exposed the insensitivity of this government. 25 crore amka reply, 25 crore this government has spent for events and public image building. Lokale 25 crore. Speaker sir, je dusre amche women and child, why is there a failure of the government to give financial assistance to unmarried girls? Speaker sir, I would like to ask the Honorable Chief Minister, who has authorized the government to force this scheme? जे unmarried girls आहे त्यांना कित्याक ही scheme bond केलेली आहे? So Speaker sir, basically this government is not serious, and I would like to the Honorable Chief Minister that he should answer all what I have raised. Yes. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, खूप बरें दिसलें की अपोजिशन लिडराक चिंता आसा पयशे खंयच्यान आयले आनी कित्याक मोडले ताजे. बाब विजय सरदेसाय उलयलो. हांव स्पेसिफिकली टू द जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन, वुमन एंड चायल्ड आनी रुरल डेव्हलपमेंट परत एकदा रिपीट करता. 25 कोटी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन हाजेर क्लियर कट आमकां कोर्टान डेपॉझिट करचे पडले हे पयशे. म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन 46 कोटी 50 लाख रुपया आमच्या स्मार्ट सिटीच्या प्रोजेक्टा खातीर फर्दर ग्रँट्स दिवची पडल्या. वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट आमकां 15 कोटी 31 लाख रुपया गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्किम्स तांकां पयशे दिवपाक आनी रुरल डेव्हलपमेंट 1000 रुपया न्यू अकाउंट ओपन करपाक. स्पीकर सर, बजेट सायज इनक्रीज जाल्या बाय 86 crores of rupees, and which is in supplementary said. Increase in the increase is in by revenue collection, additional revenue collection through the GST, through the excise department आणि through the registration department. हातांतल्यान आमी लोन काडून हे पयशे दिना. आमचे ऑलरेडी म्हणजे बजेट सायजूय वाडल्या आणि त्याच बरोबर आमकां एडिशनल रेव्हेन्यू ह्या 3 डिपार्टमेंटा कडल्यान आमी कलेक्ट केला. सो देर इज नो इफेक्ट ऑन द फिस्कल deficit. Supplementary is not providing any new grants, but it is an recoupment of the advance by the government through the contingency funds. हातूंतल्यान स्पीकर सर आमी हो तेका पयशे जे आसा हे दिता. त्या खातीर हांव परत एकदा तेका सांगता की हे फावटी बी म्हणजे आमी जो बजेट फक्त आमी नंबर वाडयना, ताका कळपा खातीर सांगता तेणी खंत वक्तयली की हे फावटी आनी चड लोन काडला काय कितें. हे फावटी आमी 1300 कोटी रुपयाच लोन घेतला. आमची लिमीट आसली 3200 कोटी रुपया. 1300 कोटी फक्त ह्या वर्साक लोन घेतलेले आसा. आमी हे फावटी नाबार्ड आसतले, सिडबी आसतले, हांच्या कडल्यान रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट 2.5 crores 2.5% हातूर जे लोन घेवपाचें तें घेतला, बॉन्ड्स दिवन न्ही. त्या खातीर आमकां ऑलरेडी म्हणजे जवळपास आनीक 2000 कोटी लोन जाल्यार घेवं येताले, ते आमी लोन घेवंक ना. ओके, डेट आमच्या फुडल्या हितूंतल्यान ते ऍड जातले. स्पीकर सर, ताणें हाजेर उलयता आसतना तो ओवरऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी हाजे बाबतींत उलयलो. स्पीकर सर, तुमकांय स्वता खबर आसा फाटल्या 4 वर्सांक जितकें इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे 2014 पासून आतां पर्यंत जे इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयांत क्रिएट जालां, हे इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पीकर सर फाटल्या 50 वर्सांक क्रिएट जावंक नाशिल्लें. नो डावट, म्हणजे मोपा सारकेलो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, आयुष हॉस्पिटल सारकेले पेडण्याचे हॉस्पिटल आसतले, जुवारीचो दुसरो ब्रिज आसतलो. आतां उरलेले प्रोजेक्ट फुडें घेवपाचे तेजेर हांव उलयना. परत बजेट आसा, बजेटाच्या हांव कंप्लीट जाला त्या 2-3 प्रोजेक्ट तुमकां सांगले. स्पीकर सर, आमी ऑलरेडी म्हणजे ज्यो स्किमी ज्यो सांगलेले एखादी दुसरी स्कीम आसतली, हांव ना म्हणना की 100% बजेट इम्प्लिमेंट जालें अशें ना. एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, फाल्यां दवरता, फाल्यां प्लेस करता आमी. एक्शन टेकन रिपोर्ट फाल्यां प्लेस करता. त्या ती एक्झॅक्टली बजेट जे आसा पळय न्ही, कितल्या पर्सेंटेजीन कितले म्हणजे रेव्हेन्यू आनी कॅपिटल बजेट कितल्या पर्सेंटेजीन कितले मोडले, हाजो एक्शन टेकन रिपोर्टूय जो आसा पळय न्ही, होय फाल्यां दितले. इकॉनॉमीक सर्वे रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, होय बी फाल्यां आमी प्लेस करतले. त्या खातीर पुराय वर्सभरांत इट इज फक्त इव्हेंट न्ही, काम करता तो इव्हेंट करतलो. काम करिना जाल्यार इव्हेंट खंयचे करतले. सरकार तुमच्या दारी आसतले, मंत्री तुमच्या दारी आसतले आनी प्रशासन तुमच्या दारी. आमकां खंयसरूच भंय दिसना म्हणून आमचे मंत्री बी लोकां कडेन वचून लोकांचे प्रॉब्लेम आसत जाल्यार ते फेसूय करता आनी ती सोडोवपाची ताकदूय बी आमी दवरता. म्हणून तर आमचे 12 मंत्री जे आसा पळय न्ही,
हे आतापर्यंत वर्सभराच्या भितर 2 फावटी तालुका प्लेसीसचेर गेले, 2 फावटी लोकांच्या मदीं गेले, लोकांचे प्रॉब्लेम्स आसा ते फेस केले आनी ते लोकांचे प्रॉब्लेम सगळे अटेंडूय करतले म्हाका खात्री आसा. आसतले, आमी ना म्हणना, 100% लोकांचे प्रॉब्लेम सुटना. लोकांक नवीन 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 प्रॉब्लेम येत आसता, लोकांचे प्रॉब्लेम सोडयत रावपाचे आसता. म्हणून तर आयज पर्यंत गोंयच्या इतिहासान केन्नाच मंत्री जे असले पळय न्ही वर्साक अशे 2 फावटी तालुका प्लेसीचे एट अ टायम एकाच फावटी केन्ना वचूंक नाशिल्ले. सो हांव एप्रिशिएट करता. म्हणजे पुराय सरकार हे आसा ते लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर आसा. निश्चित रित्या त्या खातीर बाकीचे जे कितें जे म्हाका दिसता तुवें सांगलेलें आनी बाब विजयन रामनवमीची सुटी ही रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडे आसा. निश्चित रित्या रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडे आसा आनी हॉलिडे प्लॅन करता आसतना वर्साच्यो हॉलिडे वांगडाच प्लॅन करता. नाही जाल्यार फुडल्या वर्सा आमी राम मंदिर तेज्या पयलीं जातलें. जाय जाल्यार तूं येता जाल्यार वांगडाच या. प्रायवेट फ्लायट सांगूं जाल्यार प्रायवेट सांगूया, तशें कांय हरकत ना. विश्वजिताक सांगता हांव, वांगडाच व्हरोया. 5 मिनटां. मंत्री खंय सामके आयले. स्पीकर सर, आतां हांव घरा गेले. लोक म्हणटात की एक्स्टॉर्शन तुमच्या दारी म्हणून. स्पीकर सर, ताजेर हांव तो कांय उलयता, उलयना. ताका सांगला हांवें. एक्स्टॉर्शन पावले घरा. हांव उलयता. सर, जर एक्स्टॉर्शन तुमच्या दारी म्हणटा लोक. Just one minute. मायकल सर, हांव उलयता. CM, 1 minute. Under Rule 16, Procedure of the Conduct of Business, I move the motion of the duration of the sitting of the House 10 minutes. स्पीकर सर, त्यांनी रामराज्य यावे ही श्रींची इच्छा आणि प्रभू रामचंद्राचें राज्य म्हाका दिसता सध्या भारत देशात सुरू आसा, गोंयांतूय सुरू आसा. ही खूब बरी गजाल आसा. त्या खातीर प्रभू रामचंद्राचें मंदिर अयोध्येत खूब बेगिनात बेगीन जातलें आनी निश्चित रित्या प्रभू रामचंद्राचें दर्शन घेवपा खातीर म्हणजे रामनमीची सुटी दिवपाकूच जाय अशी ना. त्या खातीर रामा वयलो आमचो प्रेम श्रद्धा हे दाखोवपाक फक्त सुटी दिवपाक जाय अशी गरज ना. आमी स्पीकर सर, गोंयांत प्रत्येक राज्यात ज्यो पब्लीक हॉलिडेज, रेस्ट्रिक्टेड हॉलिडे आनी स्पेशल हॉलिडे विजयाक सारकें खबर आहा तुका, त्यो डिसायड केल्यो वता. स्पीकर सर, त्या ती फुडल्या वर्सा विचार करूया, कांयच हरकत ना. इलेक्शना म्हणून. स्पीकर सर, तो वयर सांगता आसतलो आमच्या, खंयचें कितें करते, काय हरकत ना, सांगात चल तूं. स्पीकर सर, हांवें परत एकदां सांगलें. स्पीकर सर, हांव उलयतां. हांवें त्या खातीर ताका सांगलें, हांवें कांयच हरकत ना. त्या खातीर तेणी सांगलेलें म्हाका दिसता एप्रोप्रिएशन बिलाचेर रायटली आनी खंयसरूच म्हणजे वेस्टफूल एक्सपेन्सीस जो आसा पळय आमी खंयसरूच करूंक ना आनी रायटली फायनान्शियल मॅनेजमेंट जें आसा हें खूब योग्य रित्या केल्लें आसा. आनी ताकाच लागून सांगता हांव एप्रोप्रिएशन बिलांत घातलेली आमी सिर्फ 86 पॉयंट स्पीकर सर म्हणजे इट इज एन 86.81 crores ऑफ रुपीज फक्त इतकेच आमी रिकूपिंग ऑन दॅट हेड केला. ते म्हाका दिसता एप्रोप्रिएशन बील पास करचें हे म्हजें म्हणणें आसा. बाकीचे उरलेले बजेटाच्या वेळार उलयता. स्पीकर बरें, फुडें वचूया आमी. प्रस्ताव असो आसा कलम 2, कलम 3, परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमंत्र्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमंत्र्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I requested to move that Bill number 14 of the 2023, the Goa Appropriation number 2, Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2023 संमत जाला. आता सहकार मंत्र्यांनी गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2023 विधेयक 2023 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 13 of 2023, the Goa Cooperative Societies Bill 2023. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. सहकार मंत्री. Speaker, sir, I introduce the bill.
गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2023 सभागृहात मांडलात. सभागृहा मुखार कांयच काम नाशिल्ल्यान मंगळार 28/2003 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.